प्रामुख्यान पुस्तकान कितें आसा हें तुमी वाचचें, पण त्या पुस्तकाच्या अनुषंगान सामाजीक, सांस्कृतिक आणि राजकीय आमचो इतिहास हाची थोडीशी उजळणी जावची, हाच्या खातीर हें डिस्कशन आसा. आणि म्हणून सुरवेक एक थोडीशी विनंती, माझ्या कडेन सगळे सिनियर कितल्याशाच वर्सां सिनियर अशी मंडळी सगळे आसात, तर तांकां एक थोडेशें विनयता की थोडेशें म्हणजे आयकचें पडलेलें आयकात मदीं मदीं. तेन्ना सुरवेक एका रावंडा भितर आमी घेवया की हें पुस्तक वाचल्या उपरांत तुमकां कितें दिसलें, कितें मेळ्ळें, आनी सगळ्यांनी हांगा बसल्या तांच्यांनी आनी गोंयच्या बाकीच्या लोकांनी हें पुस्तक कित्याक वाचचें हे भितर तुमी विवेचन करचें. सुरवेक वाचलें आनी तातूंत 1963 टू टील नाव 60 वर्सांचो हो गोंयच्या राजकारणाचो प्रवास, तातूंतलो लोकसभेचो प्रवास जो आसा तो ताणें एक बारीकसाणेन एक चिकित्सक नदरेन तो बरयलो आसा. हातूंत खंयच्याच तागेले राजकीय पक्षा कडेन ताचे संबंद आसा खबर ना, पूण राजकीय पक्षाचे तातूंत एक हे लेप ताका लागिल्लो ना. ताणें सामकें निपक्षपातीपणान जें कितें गोंयांत त्या वेळाचेर परिस्थिती आशिल्ली 1963 ताजे नंतर 1977 कितें आशिल्ली, आफ्टर स्टेट उड जातकीर कितें जालें आनी आज कशें आसा, पूण हाचेर ताणें इत्थंभूत तो इतिहास जो सारको वेवस्थीत तो एक निपक्षपातीपणान बरयल्लो आसा. आनी हाजो जे पॉलिटिकल जे पळय कोण हिस्ट्री जे आसता, इतिहासकार आपण अभ्यास करपाचो आसो, तांकां हे इतिहास एक मोठें मार्गदर्शक ठरतलें. आनी अशे तरेचें पुस्तक जें आसा की ह्या बरोबर ते सगळे कितें खंयचे पार्टीचे कोण उबे राविल्ले, त्या वेळाचेर कशी परिस्थिती आशिल्ली, कोणाक खंयच्या पक्षाक कशें मत पडटाले, त्या वेळाचेर लोकसभेची इलेक्शनां किंवा विधानसभेची इलेक्शनां कशे तरेन चलताली तातूंत दृश्टीचेर मागीर ती कशी बदलत गेली हाजी ताणें एक निपक्षपातीपणान हें सगळें ताणें तातूंत मांडिल्लें आसा. आनी ताका लागून हो एक इतिहास आज म्हाका दिसता 1963 ते 1919 मेरेन हो इतिहास आज तुका तसो कोणा एक बरोबर पळोवपाक मेळना, वाचपाक मेळपाचो ना. आनी नवें जें जनरेशन जें आसा ताका कितें तरी हातूंत अभ्यास जाय, तो एकाच कडेन त्या हातूंतल्यान ताणें अभ्यास बरोबर बरयला चिकीत नदरेन, आनी ताणें खुबशा तातूंत दाखले घेतल्यात, हें दिल्लें आसा. म्हणून ताका लागून एक हें कोणाकय अभ्यास जो करता तो खंयच्या पक्षाचो आसत किंवा आयचे नवे जनरेशन हिस्ट्री कितें घेवपी आसत, तांकां तो खूब मोठो उपयोग जातलो. आनी म्हणून ताणें जें कितें बरयलां ताका हांव अभिनंदन करता. चंद्रप्रभू सगळ्यांत पयलीं बाब संदीप प्रभुदेसाय हांचे हांव अभिनंदन करता की तांणी लोकसभा निवडणुकीचो इतिहास आमकां सगळ्यांक उपलब्ध करून दिला. जसो लोकांक आहा तसो आमच्या त्या पत्रकारांकूय आहा. जालां कितें फाटलीं 50 वर्सां हांव पत्रकारीण आसा. 1963 हांव मडगांव शिकतालो, पण तेन्ना कितें घडलें तें वाचतालो, आतां म्हाका याद उरना. आय एम ऑलरेडी 75 years old. आनी जेन्ना संदेश पुस्तक हांवें हातांत पडलें तेन्ना म्हजी यादी सामक्यो जाग्यो जाल्यो. तशें आतां अनुदान सांगलां की संदेश एक्टिविस्ट PSO आनी खूब कामां केलीं ताणें. पण जेन्ना तूं पुस्तक बरयता, कितें बरयता तेन्ना तूं निपक्षातून बरयता, तटस्थ रावन बरयता. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता ह्या पुस्तकाची खूब गरज आशिल्ली. आतां सांगपाची एक गोश्ट म्हणजे आनी पुंडलीक गायतोंडे जेन्ना नियुक्त केल्ले पयले MP ताणें बरयलां. पण तेन्ना बरयता तेन्ना कितें केलां की ते पयलीं कशें जालें फ्रिडम फायटर, ताणें कितें म्हटलें, ताका कसो अरेस्ट केलो हो ताणें इतिहास दिला. आनी सगळो इतिहास हो दिवपाची गोश्ट आहा पळय ते हांवें जर पुस्तक बरोवपाक घेतलेलें जाल्यार म्हाका जमची नासलें. हें संदेश करूंक शकता. आनी दुसरें सांगपाचें म्हणजे हांवें सांगूंक सोदता की पुंडलीक गायतोंडे 1978 गोंयांत आयिल्ले तेन्ना लक्ष्मण गोरकार संपादक आशिल्लो नवप्रभातक. ताणें म्हाका सांगलें अरे सावळ परविवार ते उमेश पैकी गायतोंडे आयला ताची मुलाखत घेवन यो म्हणून. हांव थंय गेलो. एकट्यान व्हडलो फ्रिडम फायटर एक्स MP. ते म्हणलें तुका आपल्या कितें खबर आहा, म्हाका जी कितें खबर आहा ती पळय आपली प्रोटेस्ट म्हणटा आनी कितें तें सांगलें ताका. तो मागीर एक काम कर, आर्कायव डिपार्टमेंट आहा थंय वच, सगळेच आपले इतिहास वाच तूं आनी फाल्यां यो म्हणपाक लागलो. म्हाका सांगता कितें जालें मागीर दोळ्यान दुखां आयलां. हांव मुलाखत घेवपाक गेलां पण तूं ताजें सारकें आसलें कारण ताणें BBC लंडनांत तशेंच केल्लें थंय. BBC वाचप तें म्हाका सांगलें. पूण तुका सांगिना कारण तुमी जेन्ना मुलाखत घेवन येता पळय तेन्ना तुमी सांगचो म्हाका तशें सांगिना.
तूं आपल्याक सगळो अभ्यास कर, आपल्याकडे यो, मागीर आपण तुका सगळें सांगता म्हाका. तर असो गायतोंडे. आनी सांगपाची गोश्ट म्हणजे म्हाका आतां आमची लोकसभा निवडणूक आसात, आमी लागीं पावल्या. एक वेळ असो आशिल्लो की लोक उमेद मागपा खातीर भोंवताले, प्रदर्शन करताले, दिल्ली वयताले, पयशे दिताले लोकांक. आनी आतां जालां अशें की सावथ गोव्यात जवळ जवळ 5 कॅन्डिडेट आसले एका पक्षा कडेन. त्या सगळ्या कॅन्डिडेट डावलून एक नवीन कॅन्डिडेट तेंणी सोदपाक प्रयत्न केलेले आहे. तर आता जे फुडले जे राजकारण आसलें पळय हें वेगळें राजकारण आसतलें. म्हाका ते कांय म्हणपाचें ना. ती निवडून आयल्यार निवडून येवंकूय शकतात. कित्याक ते एंटायर सावथ गोवा वील रिमेन बिहायंड हर म्हाका दिसता. तर अशें जें आतां राजकारण बदलता पळय हें संदेशान जें बरयलां पळय हें राजकारण आनी फुडें टिकचें ना. आतां वेगळें राजकारण जातलें. आनी अशें कामांत संदेशान जें काम केलां पळय त्या बद्दल हांव अभिनंदन करता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. संदेशाचे पुस्तक जे आसा ते तांणी सांगिल्ले प्रमाणे परत आनी रिपीट करिना की एक हिस्टोरिकल डॉक्युमेंट कसो आसा तातूंत परत परत संदर्भ हिस्टोरिकल गोवा लिबरेशन जातकच जी परिस्थिती आयली, कशी परिस्थिती आशिल्ली, तातूंत स्वातंत्र्य सैनीक हे पॉलिटिक्सांत आयले पण ते कशे लोकां मदीं प्रभावीत ठरले ना अशी सगळो इतिहास तातूंत आयला. आनी ताणें जरी म्हळें की हे लोकसभा इलेक्शनाचें पुस्तक म्हणून तरी हे पूर्ण पॉलिटिकल आनी सगळे निवडणुकाचे विशीं संदर्भ दिवपी पुस्तक. अभ्यासक, स्टुडंट आनी अशे एकेडेमिक्स हांचे खातीर हें पुस्तक खूब म्हत्वाचें ठरतलें. हांव ताका एक रेडी रेकनर म्हणून रेफरन्साचो इतले बरे पद्दतीन तें डॉक्युमेंटेशन जालां, एनलायज जालां. आतां हांगा आमी उलयत रावले जाल्यार वेळाचें हें येतली म्हणून हांव एक मुद्दो घेता पुस्तकांतल्यानूच आनी ताजेर उलयतां. संदेशान हे पुस्तकांत एक विशय मोठ्या प्रमाणांत मांडला आनी परत परत गंभीरपणान मांडला तो म्हळ्यार सावथ गोवा जें आसा जें काँग्रेसीचो बेश्चन म्हणजे काँग्रेसीचो बालेकिल्लो असो एक वेळ आशिल्लो आनी ताजी परिस्थिती चेंजींग फेस ऑफ सावथ गोवा म्हणटना सालसेतांतले 8 मतदारसंघ आनी मोर्मो गोवा हे मतदारसंघांनी आज जी परिस्थिती भयंकर बदलत आहा तातूंत संदेश एकदम भरूच कित्याचेर दिता की हांगच्यान कॅथलीक लोक चड प्रमाणांत मायग्रेट जाता, दुसरे कडेन वता, आपली सिटिझनशीप सोडून वता, अदरवायजूय वता, नोकरे खातीर वता, देशा भायर वता आनी ताका लागून लोकसंख्ये तांची उणें जायत आसा. ताका लागून दुसरो तो हें म्हणटा की हे लोक ओवरऑल हे कमी जाल्ल्यान आनी इनवर्ड मायग्रेशन जें जाता गोंयांत ओवरऑल गोंयांत आनी सावथ गोव्याचे मतदारसंघ जाल्ल्यान हे डेमोग्राफीक चेंजीस ज्यो जातात आमी त्या विशयाचेर फुडल्या हातूंत पण सांगपाचें म्हणजे जाल्यार ताणें हे हाजेर भर दिला. पण म्हाका दिसता की संदेशान हांगा एक विशय जो आमी फुडें मागीर डिस्कस करुया की म्हजे कोतान हाजे परस चेंजींग फेस ऑफ पॉलिटिक्स जे सावथ गोवा किंवा सालसेती मदीं जे बालेकिल्लो म्हणून जे आशिल्ले कॅथलिकां मदीं जे काँग्रेसचे डॉमिनन्स आशिल्ले ते फक्त हे कारणाक लागून उणें जावंक ना तर थंय आपल्याचेरूच डिपेंड जाता काँग्रेस म्हणून काँग्रेसीन जो एक प्रकारे ओवर डिपेंडन्स एक पर्टिक्युलर कम्युनिटीचेर मतदाराचेर दवरिलो ताजो परिणाम म्हणून ते कम्युनिटीतले जे लिडर्स आसात आमी उलया ताचेर मातशें आनी प्रकाशन सांगून तशें इट्स अ रेडी रेकनर 29 चार्ट्स आणि सगळे बारकायेन जे वोट्स घेतल्या ते इट्स अ रेडी रेकनर. म्हाका सगळ्यांकून बरें आवडलें ते आय वूड टर्म इट एज ब्रिलियंट द यूज ऑफ सी सिडल बाय रायटिंग आल्वारो आंतोन कोलासो's name to show his closeness to the Portuguese was really brilliant. I have to appreciate that. Just brilliant. सगळे बरें आसा बुकांत पूण काही
गोष्टी which personally I did not like, or I have to object to. One is that पत्रकार म्हणून जो बुक बरयता तातूंत मातशे स्टॅटिस्टिक्स भायर वचपाक जाय आशिल्लें, बट वी हॅव स्टार्ट मूव टू द स्टॅटिस्टिक्स. पत्रकार म्हणून जेन्ना तूं भाग घेता तातूंत तुवें कितें अनुभवला ते येवपाक जाय आशिल्लें. बीजेपीचे एक केला म्हणलं तुवें, हाऊ मेटिक्युलसली दे वर्क एंड ऑल दॅट, करेक्ट, बट इट कुड कम बियॉन्ड दॅट. म्हाका खूब चुकता ते एक म्हत्वाची गोष्ट जी आमी ह्या बुकांत ना, मतांनी सल्दाना लोकसभे इलेक्शनाक जिखपा जाय म्हणून बसून ना. तो लोकसभे इलेक्शनाक कांय मुद्दे तो इलेक्शन अजेंडा करपा म्हणून बशिल्लो. That point should have come in the book. That the purpose of contesting was different. दुसरी एक म्हाका माझे ताजे कडच्यान क्लोज संबंध आशिल्ले म्हण न्ही, पूण युनियन मिनिस्टर खरापान कितें केलां तें बरयलां. ओके, विमेन्स रिजर्वेशन बिल, फालेरोन कितें एदवातान कितें केलें तें बरयलां, ब्रिंगिंग गोल्ड फ्रॉम बांक उल्ट्रामारीन. पूण श्रीपादाचे ना काय, पूण ताच्याकून चड गरजेचें मनोहर पर्रीकरान सर्जिकल स्ट्रायक केलें, विच वॉज रियल युनिक थिंग, ताचो उल्लेख ना. आम्ही ते विषय घेऊया मागीर. जे आता हें आसा, एक म्हाका लेखक आसा, म्हाका एक तुमकां विचारपाचें आसा. जेन्ना लोकसभा इलेक्शन खंयचें इलेक्शन जाता आणि तेन्ना आम्ही पेपरार वाचतात हें आसा, पण हे इलेक्शन जाल्या उपरांत परत त्याचो संदर्भ खुबसो आमी विचारांत घेना. तेन्ना हे सगळे मुद्दे किंवा सुरवातीपासून इलेक्शन घेवन ताजें पुस्तक बरयचें अशें तुमकां कित्याक दिसलें? ताजे फाटल्यान प्रयोजन कितें आसलें? नाही, एक म्हणजे विधानसभा इलेक्शनाच्या संदर्भात आम्ही एक बुक बरयल्लोच, अजित गोवास गजब पॉलिटिक्स. तातूंत भितर आय जस्ट टूक दी हिस्ट्री ऑफ 7,000 years ऑफ पॉलिटिक्स ऑफ लँड. आणि तातूंत भितरल्यान विधानसभा सुटिल्ली, लोकसभा सुटिल्ली, बट लोकसभा इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आणि लोकसभेचे मातशी इन्फॉर्मेशन सगळें डिटेला भितर वचपाक जाय अशें म्हाका दिसलें. आय फुली एग्री विथ, इनफॅक्ट राती जावन शिकतालो जी इज सेइंग कि I have not given my opinions in the book. So rather than journalism, maybe I have done just reporting, nothing more than that. आणि एक जर्नलिस्ट म्हणून जे ओपिनियन दिवपा जाय तशे तरेचे ओपिनियन ते सटल पद्धतीन येता. यू हॅव टू रीड बिटवीन दी लायन्स आणि तातूंतल्यान घेवपाचें. बट मेनली इट इज इन्फॉर्मेटिव्ह, कारण इन्फॉर्मेशनच इतलें हें आशिल्लें. आनी दुसरो एक म्हजो एक्सपिरियन्स आसा आफ्टर अजीत गोवास गजब पॉलिटिक्स. पुस्तक जितलें व्हडलें तितले लोक कमी घेतात. पुस्तक जितलें ल्हान तितले लोक चड घेतात. मनी ऑल्सो मॅटर्स समटायम्स. आनी वाचपा खातीर बी व्हडली कोण वाचतलो रे. सो त्या हातूंतल्यान हांव थारायलें की ल्हान बुक्स, आय हॅव नॉट डिसायडेड की हांव ल्हानूच बुक्स काडटलो आनीक लोकां मना पावतलो. सो बेजिकली हो बूक बरोवपा फाटलें कारण एकूच की गोंयचे आमी लोकसभा इलेक्शनात येता, पूण ताची हिस्ट्री कितें आसा ती आमकां कोणाकूच खबर ना. सो तो रेडी रेकनर जावचोच, पूण त्याच बरोबर ताज्यो खुबश्यो गजाली, इस्पेशली दी स्टॅटिस्टिकल डेटा जो आसा तो सगळो वेवस्थीत थंय वचचो, इतल्याच लिमिटेड उद्देशान ते हें पुस्तक बरयल्ल्या. ऑफकोर्स तातूंत भितर खुबश्यो गजाली आसात ज्यो गजाली विच आर नॉट नोन टू दी पीपल. सो त्या हातूंतल्यान त्यो इंटरेस्टिंग दिसपाक शकतात. बट जशे तरेचे एनेक्डोट्स आनी हे ते अजीब गोवा भितर आशिल्ले तशे एनेक्डोट्स आनी हातूंत भितर कंपेरेटिवली खूब कमी आसात. दॅट इज वॉट आय हॅव डन. हे जाल्यार पयलें सेशन. आता खऱ्या अर्थान सर्जिकल स्ट्रायक आमी करूया. एकूच मिनिट. सर्जिकल स्ट्रायक म्हणटकूच सांगता, आय हॅव टेकन इन दिस बुक दी MPs इलेक्टेड फ्रॉम गोवा. मनोहर पर्रीकर was not elected from Goa. He was elected from UP. And Luigi Falero was elected from West Bengal. I have not taken them. I just mentioned it somewhere. So this is basically on elections held in Goa. Lok Sabha. Rajya Sabha. Parrikar and एक सुरवेक तुमच्या शीर्षकाचेर येवया की डबल इंजिन. हो जो शीर्षक आसा किंवा हो जो कन्सेप्ट आता राजकारणात येता त्या कन्सेप्टा विशीं म्हणून तुमकां आनी सगळ्यांकूच विचारपाक जाय
की आम्ही एक संघराज्य पद्धत स्वीकारली आहे, केंद्रात सरकार असतले राज्यात सरकार असतले, त्यांना एक खंयची पार्टी खंयचोय पक्ष एक डबल इंजिन प्रमोट करता, आपले काम नाही तर डबल इंजिन सरकार असूंक जाय तरच विकास जावं शकता, डबल इंजिन सरकार आल्यारच तुमची कामां जातली, हे जे बिंबोवपाचो प्रयत्न करता ते कितपत योग्य. आणि दुसरो प्रश्न असो आसा की हे जर बरोबर असत जाल्यार विकास करपा खातीर आमी सत्ताधारी पक्षान वता, विकास जायत जाल्यार आमच्या पक्षान यो, ह्या दोन्ही आर्ग्युमेंटान कितें गुणात्मक फरक आसा, क्वॉलिटेटिव्ह कितें फरक आसा? एक गजाल अशी आसा की मी ह्या पुस्तकात नांव कितें दिवचें अशें तरेचें हांव चिंत्तालो, आनी आय हॅव बीन थिंकिंग अबाउट दीस इवन अदरवायज विदाउट द नेम ऑफ डबल इंजिन ऑल्सो, की म्हणजे पयलींची पुस्तकां हांवें ताका युनियन टेरिटरी मेंटेलिटी म्हणलें. सो दॅट जिस्ट ऑफ दॅट लेट मी जस्ट रीड इट, जी हांवें थंय हांगा घाल्या. I'll read it. You have it with you on the back page, but still, this is about when Goa was union territory till 1987. The double engine formula, which actually means being in agreement with the center, was a necessity at that time. Even Goa's budget was passed by the parliament. Its presentation in the Goa Assembly was a mere formality. Since then, the mindset of all the politicians has been set. They feel Goa can prosper only with the blessings of the center. Even after Goa attained statehood in 1987, this union territory mentality continues. Today, we call it double engine formula. But it's basically a dependent mentality. It doesn't reflect directly in the Lok Sabha polls of Goa, but the political strategies of Goan politicians certainly change when the government ruling through the Lok Sabha changes. In that sense, the Goa governments are ruled, the Goa governments are ruled till date by the Lok Sabha. So ही मेंटॅलिटीतल्यान भायर सरपाक जाय जाल्यार हे नाव जशें गोलदीपाक खटकला तशे तरेन सगळ्यांक खटकुचे ही म्हजी इच्छा. ही तुमची भूमिका जाली, पूण हे मुळातूच डबल इंजिन ह्या गजाली विशीं म्हाका तुमचे कडेन जाणून घेवंक जाय, हे कितपत योग्य अशें लादप? म्हज्या कोतान हे डबल इंजिन हो कन्सेप्ट जो फ्लोट करता ती सेंटराक ऑथॉरिटी म्हणजे पावराक आसा आनी राज्याक आसा, ती पार्टी ते करता. पयलीं जर काँग्रेस आशिल्ली तेन्ना तो कन्सेप्ट म्हणून कोणे तकले हाडूना आसा. एक आमी इवॉल्व जाता, कॉर्पोरेट कन्सेप्ट घेता, वेगवेगळे कन्सेप्ट घेवन आमी येता. बट द पॉयंट इज म्हज्या कोतान हो कॉन्ट्रडिक्शन टू फेडरल सिस्टम. कित्याक आमचे फेडरल सिस्टमाक अशें खंयच ना की केंद्राकूच आसा ते पक्ष किंवा राष्ट्रीय पक्षूच राज्यांनी आसचे आनी फक्त राष्ट्रीय पक्षांची ती मक्तेदारी लोकसभेक वचपाची आसची. हाचो अर्थ असो जाता डबल इंजिनाचो की जर हांगा प्रादेशीक पक्ष आसात, खंयच्याय राज्या प्रादेशीक, तांकां लोकसभेक गेले जाल्यार तांच्या लोकांचो डेव्हलपमेंट जावचो ना काय कितें, हे अत्यंत चुकीचे फेडरल कन्सेप्टाक ही गरमी धमकी कशी हय इनडायरेक्टली हे ते दॅट इज रॉंग. म्हज्या कोतान हो डबल इंजिन हो प्रश्न पार्टीन करचो. जी पार्टी सेंटराक आसा आनी सांगू सोदता की आमी जर दोनी आसले जाल्यार त्या पार्टीन नक्कीच करचो, पण हो कन्सेप्ट म्हणून आसा पळय तो योग्य न्ही. आनी तो घेवन कित्याक सांपळया अशें तर जालें जाल्यार प्रादेशीक पक्ष किंवा बारीक पक्ष पळय आसा तांकां फुडें धाडपाचो हें ना. आनी एकूच मुद्दो सांगता, हाज्या पयलीं लक्षांत घेवंक जाय, काँग्रेस पक्षा पासून जे देशभर फुटून जे पक्ष जाल्या निर्माण ताच्या फाटल्यान प्रादेशीक अस्मिता वेगवेगळ्या राज्यांची डावल्ली गेल्ली आनी तातल्यानूच हे वेगवेगळे पक्ष स्प्रिंग जाले. जाल्यार आपले प्रादेशिकता, आपले विशय, आपले गंभीर समस्या वयर पावनात, हातल्यान जे पक्ष निर्माण जाल्या ताका तर डबल इंजिन म्हणून परत सांगची, ते कित्याक आयकतले आनी कित्याक आयकुचें? मागीर म्हणणें आसा की हे पण डबल इंजिन जे आसा ताची देर आर टू एस्पेक्ट्स टू इट. वन इज दॅट बीजेपी विच इज यूज टू कॅप्शन्स, तांणी हो एक कॉन्सेप्ट हाडला, हो जस्ट कॅप्शन ताणें हाडला डबल इंजिन. दुसरें इट इज अ मॅटर ऑफ कन्विनियन्स, कित्याक आमचे आजचे जे पण पॉलिटिशियन्स आसा तांकां व्हरची काम करपाचें ना, तांकां कितें करपा जाय तें सगळ्यांक खबर आसा आनी ताका लागून दे युजींग दीस डबल इंजिन एज अ
means of convenience to not do the work. लोकांची सेवा करपाची तांची इच्छाच ना. So they just wear it as a dress to hide the actual thing. डबल इंजिन हातून कितें सेंट्रलान जर सरकार तें जर स्टेटीक उरलें तर ताजो पयसो म्हणून तो हांगा डेव्हलपमेंट जाता. विकासा खातीर तें पूण हांगा तो विकासाचो हे वेगळो जाल्लो आसा. पण हो प्रश्न असा की आमचे संविधानीक जे मूल्य आसा त्या मूल्याक हे समांतर आसा काय ना. मागीर असो एक प्रश्न आता डबल इंजिन कित्याक डबल इंजिन कित्याक तांणी सगळ्यांच्या आनी आपल्या सोयी खातीर लोकांक विश्वास लोकांचेर प्रभाव पडपा खातीर हे केल्लें आसा. पण एक ती वेगळी तरेची आयडिया खरें म्हळ्यार तो विकास न्हय. आनी आतां सुद्दां पळय जे पळय लोकांनी ते प्रामाणीकपणान जे पळय त्या पक्षाक निवडून दिल्ले आसात ते म्हणटा कितें आपूण विकासा खातीर पक्ष बदलून दुसरे कडेन गेला. पूण ज्या लोकांनी विश्वासान तुमकां निवडून दिले ते लोक गेले सगळे तांकां नाका. म्हजो प्रश्न तो आनी दुसरे म्हणजे कितें हांगा कांय सुद्दां घेतलेले सुद्दां हांगा आसात बसल्यात. पूण जे विरोधी पक्ष आसूं सुद्दां तांणी कोटी रुपयाची विकास कामां केल्ली आसात. म्हणजे तांकां वचपाक गरज ना. म्हणजे तुजे हाजेर आसा म्हणजे ही सगळी जी पळय कितें आहा तूं विकासाच्या नांवान हांयस दाखोवन तुजी घरां हें मार वाडोवपाची एक संवय ती जाल्ली अशें म्हाका दिसता. सावळ बाबा म्हाका तो दुसऱ्या प्रश्नाचें उत्तर तुमच्या कडल्यान अपेक्षीत आसा की डबल इंजिन आणि विकासा खातीर हांव पक्ष सोडटा किंवा विकास जाय जाल्यार आमच्या पक्षान या हातून कितें गुणात्मक फरक तुमकां दिसता. कोण जे सांगतात पळय अशें सांगपी लोक खूब आसतले. आमी आयकता कित्याक प्रश्न आहा. आता वेस्ट बेंगॉल आसा तामिळनाडू आहा ह्या राज्यांनी पयलीं जर कांय वर्सां सोडली जाल्यार सदांच थंय अपोजिशन काँग्रेसची सुद्दां सरकार चलूंक ना. तर थंयचो विकास जाता. थंयचो विकास खंयचो अडूंक ना कोणा खातीर. आयचे पळय दीस आहा न्ही ते मोदी गॅरंटीचे मोदी गॅरंटी अशी मोदी गॅरंटी दिवपाचे दीस कित्याक म्हाका खबर ना. आमी जर लोकशाही मानता आसत आमी जर देशाच्या विकासा खातीर झगडटा आसत जाल्यार तो पक्ष खंयचो आसूं सरकार खंयचें आसूं प्रत्येक कडेन तो विकास जावंक जाय. कारण गोंयचो विकास जालो आनी तामिळ विकास जालो ना तर ताका आमी विकास जालो असं म्हणूंक शकना. तेन्ना म्हाका दिसता की हे चुकीचो कन्सेप्ट आहा. BJP सरकारान जे आतां हें केला पळय तो चुकीचो कन्सेप्ट आसा आनी त्या खातीर आमी ताजी लोकांनी ताजो कांय सिरियसली घेवपाचें ना. तांकां जाय आनी लोकसभा कितें जालात पळय लोकसभा निवडणुकीक आमचे प्रादेशीक पक्ष रावना. आजी नवे पक्ष रावला. म्हाका त्याच मुद्द्याचेर येवपाक जाय आसलें. आजी पक्ष रावला पण तांकां निवडून घेतले की ताजे दुबाव आहा. हे पुस्तक वाचून जेन्ना हांव वाचतालो तेन्ना एक लक्षांत आयलें रमाकांत खलपांची कारकीर्द आमी ल्हान आसतना भुरगेपणांत वाचल्या पेपरार बी. अमृत कासाराची कारकीर्द आमकां खबर नाशिल्ली पण लक्षांत आयलें की अमृत कासार आणि रमाकांत खलप ह्या दोगांयनी प्रादेशीक पक्षांतल्यान ते निवडून आयले आणि लोकसभेन बरी कामगिरी केली हे लक्षांत आयलें. पण आता लोकांक फालेरीचो पयले आयले पळय हा नाही प्रादेशिक प्रादेशिक म्हजो प्रश्न हो आसा की ताच्या उपरांत खलप गेले आणि सगळेच प्रादेशिक पक्ष म्हणजे उत्तर असो दक्षिण असो आज इतली परिस्थिती आसा की ते आपले कॅन्डिडेटूय दवरिना. तेन्ना म्हाका प्रश्न असो विचारपाचो आसा की ही लोकांक अशें कितें दिसता काय की हे प्रादेशीक पक्ष हे गोंयचे मुद्दे मांडू शकना किंवा सेंट्रलाक राष्ट्रीय स्तराचेर तांकां विजन ना अशी लोकांची मानसिकता जावपाक कारण कितें. लोकांक कांय चूक ना. लोकांची हांगा कांय चूक ना. MG पार्टी आसा पळय जे आपले कॅन्डिडेट निवडून येताले खलप आयलो आनी कोण आयले अमृत कासार आयलो पण आता ते पॉलिटिकल पार्टी जाले कितें सामके लोक जाले त्यो. ढवळी म्हणजे ढवळी पुरती एक पार्टी आनी खंयची तिवी पुरती एक पार्टी मडकय ना ढवळी म्हणजे सामकी गांवा पुरती म्हणटा. तर हे जाला पळय लोक पार्टी लोकल जी पार्टी आहा पळय ते निवडणूक लडोवपाकच तयार ना. आता MG पार्टीची अलायन्स विथ BJP ते निवडणूक लडोवंक शकना. फक्त आता असा धडकीत तो आजी पार्टी तांची शक्ती ना निवडून येवपाक येतली. तेन्ना हांगा लोकांची चूक ना. पॉलिटिकल पार्टी जे आहा पळय आता UDP सोंपलीच तरी चर्चेत आले मग एकच एक पार्टी काढली आणि ही बिगेन MP त्या वाटेन खबर ह्या वाटेन लोक वांगडा लोकांक मागीर झगडटाले विशय जावपाक दिल्ली कोण तरी. तर दॅट इज पॉसिबल पण पक्षांनी हांगा लोकांचो विश्वासघात केला. लोकल पार्टी आहा पळय तांच्या हांगा विश्वास करता तुमकां दिसता वेगळे हांव तेच म्हणटा
लोकल रिजनल पार्टी स्वताच जेन्ना आत्मविश्वास ना कॅन्डिडेट घालपाचो तेन्ना लोकांक ब्लेम आनी खंयचे करतले? कॅन्डिडेट तुम्हीच स्वता दवरूं शकना. तुम्ही हाज्या बागेल्यांक ताज्या बागेल्यांक तुम्ही वचून लोकांमदी ताकद येवपाक जाय, पार्टी निर्माण करपाची. मागीर उलोवया. लोकांमदी दोश आसा, लोकांक ती ताक ना, लोकांक हांगा सगळे आयते जाय, ताका लागून एक वाट पडटा. आम्ही ते सेशन दवरला लोकांक प्रश्न विचारपाक. एक म्हणजे हांगा हिस्ट्री शीर्षकूय तेच आसा की आमकां इतिहास हे करपाक जाय. एकदां अमृत कासारान एकदां म्हाका सांगलेलें की ते जेन्ना एमपीचो प्रचार करपाक वताले ताई बरोबर, तेन्ना गांवांनी वताले, सामके अर्दपोटीन निरक्षर अशा प्रकारचे शेतकार येताले आनी विचारताले नाल्ल हाडला काय, आनी नाल्ल हाडले जाल्यार दवर, आनी ते गाराणे घालताले आनी प्रचार जालो. म्हणजे जेन्ना कांयच नसलें तेन्ना सुद्धा लोक इतले लाचार दिश्टी पडनासले. पण आता जर एमपीचे इलेक्शन लडोवपाक जाय किंवा आनी कसले इलेक्शन जावंक जाय जाल्यार पयशाचो जो प्रभाव वाडला पळय, तो पयशाचो प्रभाव म्हणजे तो खंय घेवन वतलो आनी तो केन्नाच्यान सुरू जाला? कारण तुमी गेली 40-45 वर्सां इलेक्शन पळयता, खंयच्यान हो प्रभाव सुरू जाला जो पळयता? पयशाचो प्रभाव सुरू जालो वो हल्ली आफ्टर म्हाका दिसता स्टेट उर जातकीर चडसो प्रभाव सुरू जालो. पयलीं इलेक्शन जाताली तशें जायनाशिल्लें. त्या खंयच्या पार्टीचे जे कोण मनीस आशिल्ले ताजेर लोकांचो विश्वास आशिल्लो, जावं काँग्रेस पार्टीचे आशिल्ले जावं एमडीचे पार्टीचो आशिल्लो, ताजेर तांचो विश्वास आशिल्लो आनी ताका ते सांगताले म्हजो विश्वास आहा, हो आमचो कॅन्डिडेट, हाका मत दिवंक जाय तुमी, आनी ते लोक ते दिताले भावार्थी परान आनी हें आशिल्लें. पण आज कितें जालां, हें सगळें बदललां, यंग जनरेशन जालां आनी आमचे विधानसभे साकून लोकसभे मेरेन पयशे, सोरो, चिकन, मटण ह्यो सगळ्यो पळय ज्यो पार्टी पळय सुरू जाल्यात ताका लागून एक नवे जे पळय जनरेशन सुद्दां थोडे आसा पळय तांकां ही संवय जाल्या की म्हयनोभर आमचो बर्थडे वतलो आनी मागीर 2 म्हयने आमकां मेळटले. आनी दुसरें म्हणल्यार कितें जालां की आतां पळय जे हें बदललां, सालसेत तालुक्यांत सुद्दां जें बदलपाचें कारण की इदूळ सांगिल्लें तशें की आमचे कांय जे कॅथलीक भाव आसा, कारण आमचे हिंदू जाता ते भायर आपले नोकरी खातीर गेल्या, जवळ 2 ते 3 लाख सुमार थंय आसा. पूण तितले 3 ते 4 लाख आवटसायडर गोंयांत आयिल्ले आसात. पयलींच्यान आतां नावेलीचो पयलींचो पूर्ण नावेलीचो ना, कॅथलीक कम्युनिटी ना, आतां माणावली तशी थोडीशी आसा, तुजो फातोर ना. दुसरें म्हणजे ते अशी 4-5 मतदारसंघ अशें म्हणपाचें आसा जे गोंयकार आसा किंवा मूळ गोंयकार तेंचे पयशाचो प्रभाव ना, भायल्यांचो ते गोंयचो आसात. पूण कित्याक ते लोक चड जाल्यात आनी ताका लागून हे समीकरण सगळें बदलता. म्हणजे जे पळय पयले बाणावली सामको वच येतलो, कोण काँग्रेसचोच येतलो किंवा वेळी येतलो किंवा आनी कितें तरी येतलो, कुर्तरी येतलो. कुर्तरी सुद्दां आतां 50% जवळ जवळ तुका हिंदू कम्युनिटी जाल्ली आसता. म्हणजे हे हातूंत थोडेसो प्रभाव जाता आनी तातूंत कमी जाता. पूण तरी आसतना सुद्दां जर जालें तर दक्षिण गोंयाक लोकसभेचो कॅन्डिडेट जो आसा तो तुका काँग्रेसच्याच हातूंत चडसो ताका चड हें आसा. देशप्रभूबाई उदोळ म्हणटा ती गजाल, जेन्ना प्रादेशीक पक्ष गोंयांतली हिस्ट्री काडून पळय, प्रादेशीक पक्ष जेन्ना लोकसभेची निवडणूक लडयताले तेन्ना हो म्हाका दिसना लोकांचे पक्ष आशिल्ले, ताका लागून हो प्रश्न पयशाचो हे नाशिल्लो. सादी गोष्ट सांगता, अमृत कासार बाबाचेच नांवान आनी तुवें सुरवात केली. हांव सांगता तांणी म्हाका एकदां कितें सांगलें, लोक बायजण जाले आनी सगळे अमृत कासार बाबान सांगलें आपलो म्हणपा लागलो आपणे ताईच्या अंडर म्हणजे एमजीक निवडणूक लडयली, आपूण उबो रावलो, ताई आपल्याक व्हरताली वेगवेगळ्या गांवांनी, नाल्ल दवरलो आनी कितें जालें, ताई नंतर एक बटाट वडो दिवो, सगळे आसा तांकां बटाट वडो दिलो, जालो विशय काबार आनी कांय ना. आपल्याक खर्च बी म्हणटा तो विशयच कळ्ळो ना. मागीर म्हणपा लागलो आपल्या अचानक राणी मुख्यमंत्री आसतना काँग्रेसीची तिकीट आपल्याक राणीन दिली, आपल्या काँग्रेस हावसां आपयलो आनी तेन्ना अध्यक्ष लुईजीन फालेरो कळ्ळें आनी एक मिटींग घेतली, कोबडे हाका आमची तिकेट दिल्या हायकमांडान काँग्रेसीन आनी तुमी सगळ्यांनी निवडून हाडपाचो. अमृत कासार बाब म्हाका म्हणटा आपूण शोकसभेक बी आयला काय कितें, कोणाची एक ताळी ना, कोणाचो आवाज ना, सगळे थंड गारेगार. आपूण भायर सरलो, राणेक विचारलें हें कितें, तिकीट दिलें म्हणटा, एक कोण असो उमेदीन कॉंग्रेच्युलेशन म्हणिना, कांयच ना. तर राणेन खंय दुसरे दिसा काय ते दिसा
लुइजिनाक आपोवन घेतलो आनी एक कोण दोग तीग जाणां. आनी हें कितें प्रकरण काय म्हणून ताणें सांगलें इलेक्शनाक कॅन्डिडेट जालो म्हणून जायना, पयशे मोडपाची तयार जाय ते पयशे मोडचे पडटले. आपल्याचेर म्हणपाक लागांत आयलो, आपल्या कडेन पयशे खंयचे. आपूण घरा गेलो आनी तागेलो माव पळय बरो पयशेकार महाराष्ट्रांत, ताका फोन लायलो, आपल्याक तिकीट दिल्या आनी अशें म्हणटा. मावान खंय 5 लाख धाडून दिले. ते 5 लाख घेवन म्हणपालो आपूण काँग्रेस आयलो, मिटींग आपोवपाक लायली. तुका म्हणपालो कितें सांगू, काल तें चित्र काही दिसा पयलींचे अचानक बदललें. कोण म्हणटा बॅनरां लायता, कोण म्हणटा आनी कितें लायता, कोण म्हणटा अमकें लायता. आपूण म्हणजे कितें कोण करता म्हणपाचें ना. अशें करून म्हणपालो 2-4 दिसां ते मेकळे जाले. आपणे मावाक परत फोन लायलो आनी 5 लाख जाले. ते म्हणपालो परत ते म्हणपालो तशें काबार जालें. आपूण समजलो अर्द्यार पाविली इलेक्शन, आपणे हो नाद सोडून दिलो आनी पडलो तो. म्हणटकच पॉयंट हे कित्याक घडटा, पार्टीचे लोकांच्यो पार्टी उरल्यो ना. पार्टी ह्यो नेत्यांच्यो जाल्यो, नेत्याच्यो आनी पयशे शिवाय भाशण ना. हाका लागून हो प्रश्न घडला. प्रॉब्लेम कितें जाला की आमचो समाज जो आसा तो इतलो सेल्फिश आनी सेल्फ सेंटर्ड जाल्लो आसा. इट्स टोटली दॅट. स्वता इलेक्शनाक बसले कारणान हांव सांगता, म्हाका एक उदाहरण दिता. आय मेट a person who was working as an officer at the bank, who had the gumption to tell me, I have got 2 votes in my house, you give me 5,000, I'm giving you those votes. So I mean, somebody who's a daily wage worker who was saying but I'm kind of dusri kitchen dita hai, that was like understandable and acceptable. But bank officer also bhasha बोलवा. So आमचो समाजच we become very selfish and self-centered. आणि हाचे बुकांतूय एक example मेळटा. The question that comes to my mind, which Sandesh has very well written in the book also, why were freedom fighters rejected by the Goan electorate when they contested elections? Isn't that a reflection of the selfishness and self-centeredness of the Goan electorate also? खरं म्हणजे हाचेर संदेश बाब बऱ्या तरेन उलयतलो, पण म्हाका अशें दिसता की तांची जी राजकीय भुमिका आसली किंवा सामाजीक प्रश्नां विशीं आनी आर्थीक प्रश्नां विशीं तांची जी भुमिका आसली ताका लागून कदाचित तांचो पराभव जालो. म्हाका ताचे फुडें एक प्रश्न, स्लायटली वी आर मिक्सिंग अप विधानसभा विथ लोकसभा. ओके, विधानसभे भितर पयशांचो चड झूक जाता आनी कंपेरेटिवली लोकसभे भितर वेगळ्या लेवलाचेर थिंकींग जाता. पयशे वाटप आनी पयशे मोडप हातूंत भितर फरक आसता. ओके, तो फरक म्हणजे पार्टी तुगेले रेज करता, पयशे पार्टी दिता, मागीर तूं आनी खंयच्या तरी हाडटा आनी ते इलेक्शन सो ते हातूंतल्यान तूं करता. बट म्हाका अशेय बी कॅन्डिडेट खबर आसात लोकसभेचे, हांव नांव बी घेना, बट तो घरांनी भोंवना, निवडून येता घरांनी भोंवना, देवळांनी भोंवता आनी हांव उलोवंक काडटा देवळांनी भोंवता आनी देवळांत भितर सरलो की तो अशी नोटांची बंडल काडटा आनी ताटांत दवरता आनी मागीर ते थंयचे सांगतात तांणी इतली दवरल्या. ओके, ते देवाक पावतात काय खवतात ते म्हाका खबर ना. ओके, वा ताका घडये अशी दिसता आसत की सगळ्यांत व्हडलो करप्ट मनीस करप्ट कोण आसतलो जाल्यार तो देव अशें बी ताका दिसता काय खबर ना. बट बेजिकली देवाच्या नांवान ह्यो गजाली चलतात आनी थंय पयशांचेर दवरून मागीर तातूंतल्यान मतां सगळीं एकठांय करप जाता. अशे तरेची मोडस ऑपरेंडी लोकसभे मदीं जाता. विधानसभे भितर ती कंप्लीट वेगळे तरेन जाता. हाऊस टू हाऊस कॅम्पेन म्हाका दिसता तो फक्त सद्या मनोज परब करता आरजीचो हाऊस टू हाऊस कॅम्पेन. बाकीचे सगळे हाऊस टू हाऊस कॅम्पेन लोकसभे भितर जायना. बाकीचे गजाली शक्य आसना ती गजाल. कितें करतात हातूंत लोकसभे बी पंचायत लेवलार तांगे एक सेटअप जो आसा तांकां सांगतात आनी केन्नाय तरी एक म्हणजे तांचे सावथा समजा 20 कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर एक 15 सुमार जनरल पब्लीक मिटींग जाता, तितले पुरत जाता ते बाकी सगळे ते वाटतात. पूण कांय पयलीं कितें जातालें म्हणजे येदो फाल्यां बी तेन्ना आसतालें पळय, तेन्ना मडगांवां
इलेक्शन डिक्लेअर झाले काय ना हे ताजे बरोबर ते बॅनर करपा लागताले आणि किती लागतात साऊथ गोवा समोर 500 बॅनर लागतात तर 3 दिसा भितर ते बॅनर दिला तर म्हणटा ते येतालो तो करतालो आणि 20-30 बॅनर ताका धाडले आणि ते मागीर रस्ते रमोवप आणखी दवरप हो तांचो प्रचारच भाग आशिल्लो तेन्ना ते करताले विश्वासान दिताले लोकूय तांकां दिताले आपले लिडर म्हणून मानताले पण आज ते कन्सेप्ट बदलला नाही हा जो लोकसभेत आणि पैसे चड लागनाशिल्ले पण लोकसभेत पैशाचो प्रभाव आसा, आसा आसा. हे सांगतात. एक उदाहरण दिता जर विधानसभेची टक्केवारी काडा मतदारांची टक्केवारी कितली जाता आणि लोकसभेत कितली जाता म्हणजे लोकसभेत मतदार कमी जाता हे मुळात स्वतःहून वचना तांकां हे करना म्हणून. एक फुडलो प्रश्न म्हजो की आमी पळयता की MG जेन्ना आमी गोवा स्वतंत्र जालो तेन्ना MG पक्ष आसलो आणि MG पक्ष जरी आता नॅचरल अलायन्स बीन म्हणटा की बीजेपीक तो नॅचरल अलायन्स तो नॅचरल अलायन्स ते नासले एक समाजवादी विचारांचो आणि तो वारसो चलोवपी असो एक तो पक्ष असलो आणि म्हाका अशें दिसना की भाऊसाहेब बांदोडकर असो कोण हिंदूंचो फुडारी बीन असो म्हटला असत अशें दिसना तुमकां चड खबर आसतली. म्हाजो प्रश्न असो की ही जी प्रक्रिया आसा की MG आणि बीजेपी हे नॅचरल अलायन्स ही प्रक्रिया आणि MGचो वोटर होच बीजेपीचो वोटर जावं शकता ही जी प्रक्रिया आसा आणि हो जो गोंधळ आसा पळय तो केन्नाच्यान सुरू जालो. म्हज्या कथान मनोहर पर्रीकार पळय हाजेर आशिल्लो मुख्यमंत्री जावना पण पयलीं पॉलिटिक्सांत एनालायज करून एक श्रूड पॉलिटिशियन जाणे अभ्यास केलो आणि ताणे हे कन्सेप्ट पळयलो की पिगी बॅक रायडिंग करून जो तुका एक जाय तो काँग्रेसी ताका MG खावटी घालताली आणि तो जर्जरावस्थेत येवपाक लागिल्लो पक्ष. सो एक्झॅक्टली ताणें हो पक्ष पिगी बॅक रायडिंगाक टॅप केलो तातल्यान हें घडलें. सावळ हाजेर सांग. म्हाका हें सांगपाचें आसा की प्रादेशीक पक्ष पळय आहा न्ही ते जाय जाल्यार आपली मतां बदलतात. 2019 लोकसभा निवडणूक जाली पळय थंय मडकय मतदारसंघान मोगलचो आमदार आसा त्या मतदारसंघात काँग्रेसच्या उमेदवाराक शांतिनाथ बाबा फकत 11 मतां मेळटात आणि बीजेपीच्या उमेदवाराक आमी कमी मतां पडली. हें कशें घडलें? हय म्हणून हो पडलो न्ही सावयकर पडलो पळय ओन्ली बिकॉज ऑफ मडकय ताका शांतिनाथ आनी कोणी दिल्ली कारण त्याच वेळाचेर निवडणूक लोकसभा निवडणुके पयलीं कांय दीस सुदीन ढवळीकर पहा ताका मंत्र्याचो काडलेलो आनी मंगोळचे दोन आमदार बीजेपीन गेल्ले तिकीट काडपा खातीर ढवळीकरान आपले सगळे जे मतदार जातले जवळ जवळ 10-11 हजार त्या सगळ्या लोकांक सांगले तुमी काँग्रेसी मतां घाला आनी साडे निवडून आयलो तांकां जर जाय तर ते जाता ते घडटा ते अशें. हे एक्झॅक्टली तशें ना तें हांवें म्हज्या बुकां भितर दिल्ले आसात कांय गजाली मे बी ब्रेकअप आय हॅव नॉट गिवन आसा म्हजे कडेन. 2014च्या इलेक्शनाक काँग्रेसीक मडकय मतदारसंघाक एक 2-2.5 हजार कितें मतां पडली आनी बीजेपीक भरपूर पडिल्ली. 2019 ती 2-2.5 हजार मतां जी आसा ती 9.5 हजाराचेर पावली तितली सुदीन ढवळीकरान हाडली. पूण तरीकय मडकय मतदारसंघाक जंय सुदीन सांगता आनीक लोक मतां दितात अशी तरेची परिस्थिती ना. थंय नरेंद्र सावयकरान बीजेपीन ताच्याकी चड 10 हजाराच्या वयर मतां काडल्यात बरोबर इन दॅट कॉन्स्टिट्युएन्सी. सो तो पडलो फक्त ताका लागून न्ही. ओके म्हणजे तो जिखलो फक्त ताका लागून न्ही. बाणावली आणि कुर्तोरी ह्या 2 हातूंत भितर ताका भरपूर मतां मेळ्ळी जी ताका पयलीं खेपे काँग्रेसीक थंय मेळ्ळी नाशिल्ली ती बी आसा. देर आर मेनी अदर फॅक्टर्स बट मडकय मतदारसंघात एक गजाल आसा म्हणजे प्रादेशीक पक्षाच्या हातूंतल्यान हांव सांगता प्रादेशीक पक्षा भितर अशी न्ही की आमदार सांगता आनी मतां दितात म्हणजे आतांच्या संदर्भात तो चड हे येतात. काँग्रेसींतल्यान 8 जण फुटून ह्या वटेंतल्यान आयले आतां ते सांगतात सालसेती भितर आमचे आमदार आसात. आतां सालसेतींतलो आमदार सांगतलो म्हणून तो लोकसभेक मतदान करतलो काय कितें इज अ बिग क्वेश्चन मार्क. ओके सो आमदार सांगता म्हणून लोकसभेक मतां दितात अशे तरेचो एटलिस्ट म्हाका तरी पुस्तकां भितर तसो सर्रास हे सापडिल्लो ना. कांय मतां वतात नवीन जनरेशन जे आयला एज्युकेटेड ते तुका आयकना तो आपलो विचार करता. आतां आयजी सुद्दां पळय तूं म्हणटा पळय ते प्रादेशीक पक्ष हे चडशे युथ ताजे बरोबर आसात कित्याक ते प्रादेशीक विचार करतात. गोंयकार फुडें सगळे विचार करतात थोडेशे आसतात
म्हणून तो पूण ते कितें तितली तांकां लोकसभे वचपा इतलें मतदान तांकां जायना हे प्रश्न मानूंक शकना ते 2-3 काँग्रेस किंवा बीजेपी हे सगळे पार्टी नॅशनल जाल्ल्यान ते सगळे थंय वतात लोक. No, I think the tragedy is when in the past regional parties were people-centric parties, Correct. whereas now they have become the leader-centric parties. Right. And that is why we see what the Davlikars are doing. It is basically serving their own selfish interests. And that is the tragedy that goes on something. Where the regional parties have cut away from the regional aspirations of the people and it has become the leaders' aspirations. हाजे एक्झॅक्ट एक्झाम्पल एक मिनटात दिता की जर नॅचरल अलायन्स कित्याक न्ही पार्टनर कोण MG आणि BJP ते जर आमी म्हणटालेच एक वेळार सॉफ्ट हिंदुत्वा गोवन पार्टी MG म्हणटाले पण MG हिंदुत्वाक लेबल लावपासाठी केन्नाच तांणी व्यवहार करूंक पण मनोहर पर्रीकरान 2000 सुमार DSS कित्याक काडली दयानंद सोशल सेक्युरिटी ताणे पळयले की जो MJPचो लॉयल वोटर हा 60 अबाव करेक्ट तो कसोच हालना ताज्या फाटल्यान हो एक पॉइंट आशिल्लो ताका एक सेक्युरिटी दिवप आणि ताका हे करचे कित्याक पडले तो सारको लॉयल पीपल सेंट्रीक पार्टी तशें आशिल्लें भाऊचें नांव आपलो श्रेष्ठांश आणि कितें हे हातल्यान रिजनल पक्षा कडेन जी लॉयल्टी आशिल्ली ती मोडून काडपा खातीर स्कीम करची पडली हाजो अर्थ दे आर नॉट नॅचरल अलायन्स. एक फक्त निरीक्षण हांव सांगता आणि तेजे निष्कर्ष कितें येतलो तो खबर ना. जेन्ना उत्तरेक कॅन्डिडेट दिवपाचो थारता कोणी BJP किंवा काँग्रेस तेन्ना प्रामुख्यान तो विचार आसता की तो हिंदू आसचो आणि दक्षिणेक जर कॅन्डिडेट आसत काँग्रेसचो किंवा काही प्रमाणात भाजपने ट्राय केला जाल्यार तो क्रिश्चन आसचो. तेन्ना ही गजाल अजूनही आमचे राजकारण हे धर्माभोवती फिरता कारण उत्तरेक हालींच्या तेंपार जे काँग्रेसचे निवडून आयल्यात भितर हरीश साठे जर सोडलो जर रवी नायक सुद्धा खूप कमी मार्जिन 3 मार्जिनान आयला आणि ते सुद्धा ट्रायंग्युलर फायट जाले म्हणून तेन्ना अजूनही आपलो आमचो समाज जो आसा तो ह्या गजाली कडेन फिरता हे आमचे अपयश न्ही. आणि दुसरो एक मुद्दो असा की आमच्या खातीर आम्ही म्हणतात की पॉलिटिकल आयडियोलॉजी कालबाह्य जाल्या काय की बाबा पॉलिटिकल आयडियोलॉजी काय ना साधे तुम्ही पंच कसं असता तो म्हणता म्हणजे गटार बांधतलो रस्ते बांधतलो हे बांधतलो ते बांधतलो तशीच विधानसभा आणि लोकसभेचे इलेक्शन आसा काय की प्रॉब्लेम सोडप आयडियोलॉजी भानगड ना ही परिस्थिती खरी आसा काय की हांव हे हाजे तुका वेगळे तरेन संदेशाच्या बुकाच्या संदर्भातल्यान उत्तर दिवंक सोदतालो पळय तें आतां तुका सांगता. संदेशाच्या बुकाक तो परत कन्सर्न येता की साऊथ गोवा चेंजिंग सिनारिओ ऑफ साऊथ गोवा अशें तो म्हणटा आनी तातूंत तो सालसेतीत वता आनी सालसेतीत कॅथलीक डॉमिनेटेड सालसेत आशिल्ली थंय सालसेतीच्या बहुतेक 4 चड आनी बाकीचे 8 पैकी पिल्ले करून हे डायल्यूट जायत आसा हाजे तो एक्झाम्पल दितना म्हणजे कारणां दितना तो दिता की जो इनवर्ड हे जाता पळय आमच्या मायग्रेशन भितर येता पळय जावं लेबर जावं ट्रेडर किंवा खंयच्या लेवलाचेर तो हे पॉप्युलेशन डायल्यूट करीत आसा आनी ताका लागून जी काँग्रेस कंटिन्युअसली पळय सालसेताचे बेसिसचेर आपलो कॅथलीक मत हे निवडून हाडटाली लोकसभा उमेदवार थंय प्रश्नचिन्ह तो हाडटा आनी नंतर जे आतां MG जे येवपाक लागल्यात BJPचे सुद्दां निवडून येवपाक लागल्या पण म्हाका दिसना की संदेश सांगता हे एकच कारण ताका कारणीभूत आसा ना. म्हज्या मतान निवडणुकाचो सातत्यान जर पळयत जाल्यार पयलीं साकून गोंयांत राज्य करपाक काँग्रेसीन सालसेतीच्या प्रिडॉमिनन्स 8 मतदारसंघाक आमची इतले वयर वतले मागीर आमी कशेंच हालना बाकीचे 0च्यान सुरू आमी सालसेती 8-0 अशा भावनेंतल्यान ओव्हर रिलायन्स जायत गेले. ते ओव्हर रिलायन्स काँग्रेसीन केल्ल्यान ताजो परिणाम तांच्या भितर जे ओव्हर एम्बिशियस लिडर तयार जाले. डोंट ब्लेम द मासीस वोटर
लिडर्स भितर जे काँग्रेसीचे ओव्हर एम्बिशियस लिडर तयार झाले, प्रत्येकाक पावर जाय पडली, मंत्रीपदां जाय पडली, हे करून तांणी पक्षाक फोडून तोडून मोडून डिफेक्शनां हे करून पक्षाची सरकारां पाडप आणि स्प्लिट करप आणि जे मशरूमिंग जे ग्रुप तयार झाले UJDP आणि कोण तरेतरेचे पक्ष, ही सगळी काँग्रेसीची फुटून तयार जाल्ली वेगवेगळे प्रादेशीक हे आशिल्ले. ताजो परिणाम म्हणून कितें जालें की तेच वेळार तूं जर पळोवशी मनोहर पर्रीकरा सारको व्हेरी श्रूड पॉलिटिशियन BJPत आयलो, ताणें हे वातावरण पळयलें, ताणें हे वातावरणाचो एडवांटेज फायदो घेतलो आणि ताणें ही जी हेजेमनी मोडपा खातीर ताणें दुसरें केलें. काँग्रेस ओव्हर रिलायन्स दवरताली हे वोटाचेर आणि एका तरेन सावथ गोवाचे जे बाकीचे मतदारसंघ आहा थंय जो डॉमिनंट हिंदू वोटर आसा ताका निग्लेक्ट जातालो. ते मनोहर पर्रीकराच्या BJPन ते मतदारसंघाची तुम्ही पळोवशात जाल्यार सादी गोष्ट जाता संदेश आणि हांगा बशिल्ले सगळे पत्रकार एग्री जातले. लोकसभे सारखी मतदानां विधानसभेक वेगळे, लोकसभेचे सारखे मतदानां सांचे 3 जाले की BJPचे सांचे 6 पर्यंत सगळी केबलांनी कार्यकर्ते आसताले. काँग्रेसीचे साधारण 3:30 जाले गेले की त्या हातात पैसे पडिल्ले ते कार्यकर्ते धावले, तांकां कसलीच पडिल्ली नाशिल्ली. हे सगळे एक्सप्लॉइट करून ही परिस्थिती जी आज जाल्या ताका हे कारणीभूत आसा आणि नॉट नेसेसरीली पॉप्युलेशन कमी लोकांनी BJP बरोबर ते गेले प्रकाश भट जातालो पळय ते खरें बरोबर. आता लॉयलिटी म्हणजे पळय असं नाही, ते म्हणटाले की आमी कोण उरता येता आणि तांचे भितर फाट स्वार्थ जाल्लो, म्हणजे हांव लिडर तूं लिडर तांचे भितर हें जाल्लें आणि ताका लागून ताचो फायदो आनी घेतलो. म्हणजे जेन्ना जेन्ना माथांनी सळगणा ते मिशन सालसेत केलें पळय ताणें, ताका घेवन पळय ताणें तो टूर केलो आनी रथयात्रा काडली. त्या वेळाचेर तांकां हे सगळें पळून आयलें आनी ताणें आश्वासन ती दिली. म्हाका सावळ बाबा त्याच अनुषंगान प्रश्न विचारपाचो आसा. आमी एकच मिनिट सावळ एकच मिनिट ऍड करता. 99वातले एक्झाम्पल 99वातले एक्झाम्पल पळय. 99 पर्रीकरान जेन्ना ठरयलें की आतां हे काँग्रेसी सरकार उडोवपाचें सादिना काडून ते इलेक्शनाक सगळे घर बशिल्ले सालसेती काँग्रेसचे कॅथलीक लिडर्स मोठे आणि मजा पळयताले. लोक वोटिंगा वचना. वोटिंग कितले जालें 40, 41, 45% सप्रेस केले वोटिंग. कोणाचे वोटिंग सप्रेस केले? काँग्रेसीचे. कोणे केले? काँग्रेसच्या लिडरांनी जे पर्रीकरा बरोबर वचपाचे आशिल्ले. एक वर्टिकल स्प्लिट पर्रीकरान पळयलें इतल्यान जायना आणि 11 म्हयन्यांनी आपूण येतना रवी नायका अंडर आनी एक स्प्लिट मारले काँग्रेसी. अशें करून जे खच्चीकरण केलां ताजे हे सगळे इम्प्लिकेशन. पण एक अनेक गोष्ट आसा. तूं 66 पळोवपाक वचत जाल्यार कॅथलीक पॉप्युलेशन जे आसा ते इट्स डिप्लिटिंग अग्रीड, पण ते इलेक्शनाक भायरूय सरना. पर्टिक्युलरली लोकसभा इलेक्शनाक दे प्रिफर टू गो ऑन अ पिकनिक ऑर अ हॉलिडे. सो दॅट इज ऑल्सो रियालिटी. आणि ताकाच लागून ते संदेशान जे बुकांत त्याने एक migrant increase जाता Muslim population. He used the term boogie for it. Now I have reservations about that boogie म्हणजे कित्याक फाटली पंचायत इलेक्शनाक पळयत जाल्यार सालसेतीतूच कितलेच मायग्रंट कॅन्डिडेट आशिल्ले पंचायत इलेक्शनाक. सो ह्या 5 वर्सांत ते सिच्युएशन इतली बदलला दॅट यू can no longer ignore it. It is no longer a boogie. चिकाली सारखी पंचायती when a migrant becomes a सरपंच जी कोंकणी देखून येना तिथे गो पंचायत मिटिंग येऊन ती ट्रान्सलेट करून सांगतालो बाकीची पंच किती जाता ती पण त्या प्रश्नाचेर आमी येवया. पण म्हाका एक सावळ बाबा एक सांगपाचें तुम्ही सांगात आमी पेडण्याचे आणि हांवें पळयलां की सालसेतीचें राजकारण इतलें प्रकाश बाबान जशें सांगलामुळे काँग्रेसी बद्दल एक पेडण्यास एक जन हितून एक प्रचंड चीड कशी विरोध आसा. ताचे म्हणजे म्हाका एक प्रश्न विचारूंक जाय. हांगा हे पुस्तकानूय बरयलां की भाऊसाहेब बांदोडकराचे आणि काँग्रेसच्या नेत्यांचे खूप लागींचे संबंध, तात्विक खूप लागींचे गजाली आसले. अशा आसतना सुद्धा पेडण्यासारख्या गजाली जो MGचो जो बालेकिल्लो आसा ते लोक
नॅचरली काँग्रेसीकडे वळून जाय असले ते कट्टर भाजपाचे समर्थक झाले, हे कोणाचे अपयश? नाही झाला की नाही की पेडण्यातली काँग्रेस असली पळय ती भाटकाराकडे पावली. पहिले निवडणुकीक आमकां जो कॅन्डिडेट दिलो काँग्रेसीन तो एक गोंयांतलो सगळ्यात व्हडलो भाटकार आसलो. वैकुंठराव देपो. त्यामुळे आमची जी एक समज जाला, आम्ही पेडण्यातले लोक आहात पळय साधारणतः म्हाका दिसता 90% लोक तरी मुंडकार आहात किंवा टॅनंट आहात. त्यामुळे भाटकार बद्दल आमच्या मनात एक प्रकारची चीड आसा, ते आमी मान्य करतात आमी. आणि त्या खातीर ती काँग्रेसचे विरुद्ध मतदान जाला पळय ते जाला. हातून फरक आसा तो जितेंद्र देशप्रभूचो. जितेंद्र देशप्रभू भाटकार आसत जाय लोकां कडेन असो फक्त इतले प्रमाण वागतालो, लोकांनी ताका निवडून दिलो, इवन लोकसभेत निवडून दिवपाक जातो. दुसरें म्हाका सांगपाक लागले प्रकाश कामत बाकी सगळे म्हणटात की दक्षिणेक हिंदू उमेदवार निवडून येवंक शकना, ही गोष्ट हांव मान्य करिना. मुकुंद शिखर निवडून आयल्यात, रमाकांत आंगलो आयला आणि नरेंद्र सावयकर आयला. काय म्हणजे माझा प्रश्न हो असलो की काँग्रेस जेन्ना तिकेट दिता आसतना तो कॅथलीक आसचो ह्याच नजरेंतल्यान कित्याक पळयता? म्हणजे आमी आतां कितें करता पळय विधानसभेक सुद्दां जर शिरोडा मतदारसंघात तिकेट दिवपाची जाली तर थंय कोण सगळ्यांत चड आहात, सगळे हिंदूच आहात, थंय भंडारी आहात. भंडारी कॅन्डिडेट काडटा आमी. खंयची पार्टी खंयची आसूं, BJP आसूं, MJ आसूं किंवा काँग्रेस आसूं. तशें आमी राजकारण धर्म हाडना म्हणटात, जात हाडना म्हणटात, तरी आमी सगळे लोक जे आहा पळय ते भितल्यान पळयता अरे हांगा थंय अमूक आहा, अमूक हो समाज अमको आहा. आतां शिवोली मतदारसंघ आहा पळय थंय पयलीं खाली समाजो आमदार येता निवडून येता, कित्याक खाली चड आहा म्हणून. सो तो ती मेंटॅलिटी आहा पळय ती आजून बदलूंक ना. आमच्या मनान ती आसात ती. फाल्यां जर शिरोडा आतां पळय म्हजो प्रश्न असो आसा की एक नरहर कुरूंदकरान विचारवंतान अशें म्हटलें खूब वर्सां पयलीं की ह्या देशांत जर हिंदूंचो पक्ष खंयचो आसा जाल्यार तो काँग्रेस आसा. हाजें कारण इतलेंच की बहुसंख्य काँग्रेस ताका मतदान करता आनी म्हणून आणि जो हिंदुत्ववादी म्हणटा ताका 4-5% पडटा. जेन्ना चडांत चड हिंदू जेका मतदान करता तो हिंदूंचो पक्ष ह्या अर्थान ताणें म्हटलें. त्या अर्थान आयज काँग्रेस हिंदूंचो पक्ष कित्याक ना? नाही लोकांचो जो समज जाला पळय की काँग्रेस सगळे लोक मानता आणि आता झालं अशें की नवीन जे सत्ताधारी पक्ष आहा पळय ताणें अयोध्यान राम मंदिर बांदलें आनी कितें बांदलें. आतां ते मथुरेक कितें करपाचें चल्लां तेंचें. ताका लागून लोकांक दिसता गोंयचे तातूंचो अपवाद ना तांकां दिसता की होच आमचो पक्ष म्हणून. काँग्रेस कॅन बी कॉल्ड द पार्टी ऑफ कमिटिंग मिस्टेक. तांची खूब मिस्टेक आसा. त्यो कॅथलिकूच कॅन्डिडेट दवरपाचो हो एकूच मिस्टेक न्ही, तांची खूब मिस्टेक आसा. व्हडली ताजेरूच एक बूक करपा जाता. काँग्रेसी कडेन एक गजाल आसा मातशी जस्ट क्लॅरिफाय करता. म्हणजे काँग्रेस जिखून येता म्हणटकर आमी काँग्रेसूच क्रिश्चन लिडर दिता अशें म्हणटात, क्रिश्चन कॅन्डिडेट नॉट सो. त्या प्रोग्रामी भितर जर फाटली पेजी भितर सगळी जर काडली जायत आय हॅव गिवन ऑल दी कॅन्डिडेट्स. आणि सावथाच्या हातूंत भितर अशें की सावथाची खंयची पार्टी जरी आसली जायत जाल्यार ती पार्टी क्रिश्चन कॅन्डिडेट प्रिफर करता. कारण क्रिश्चन कॅन्डिडेटाक एक तुका एक वोट बँक कशी धरताले ते विच इज नॉट डन टुडे बट ती धरताले आनी तातूंतल्यान ती मेळटाली. सगळीच पार्टी दितात. ओके देर आर व्हेरी फ्यू एग्जाम्पल्स. आणि तातूंत भितर एक म्हणजे इवन विल्फ्रेड मिस्किता वॉज गिवन टिकेट बाय BJP at one time. BJP by election, whatever election. But BJP has given Hindu candidates because they wanted to concentrate on Hinduism. MGP has given so many. I have given a list of all these things. कितलीशे आसात. जोखीम डायस आसा आनी कोण आसा कितलीशेच आसात. धियोनीज रिबेट आसा. अशी सगळी कंटिन्युअसली दीत रावताले. सो प्रत्येक जाण ती एक वोट बँक म्हणून धरताले आनी थंय चड मती ती मेळटा तेका बरोबर म्हणून थंय ती टार्गेट करताले. अशी तरेची गजाली आशिल्ल्यो. आता म्हणजे काँग्रेसीचो पयलीं UGC निवडून येतालो टिळीराज मुसिके आनी ताचे नंतर मागीर काँग्रेसीचो आसा. सो दॅट डज नॉट मीन दॅट ओनली काँग्रेस दिवज सगळेच दितात. आनी हांगा म्हाका दिसता एक्सेप्ट विल्फ्रेड डिसुजा इन नॉर्थ गोवा बहुतेक सगळे पार्टीनी जे आसा ते हिंदू कॅन्डिडेटच सगळे दिल्ले आसात. दॅट इज दी थिंग अशी तरेची. आनी
I don't think that anybody can win election only with support of one religion. Congress could win elections, so many elections, because they had Christians, Hindus, Muslims, everybody. BJP is trying, BJP tried, they could not succeed, because of which मागे मनोहर पर्रीकराक लक्ष आयले की विदाउट क्रिश्चियन्स यू कॅनॉट विन इलेक्शन्स और यू कॅनॉट कम टू पॉवर, आणि त्या हातूंतल्यान ताणी केलें जे अजून पर्यंत चालू आसा. ओके, ते सगळे करतात. सो हिंदुत्ववादी पार्टी असून पसून इन 2012 इलेक्शन्स ऑफ लोकसभा, Manohar Parrikar or BJP had not invited Narendra Modi for campaign. Correct. लक्षात घ्या, was not invited. Right. कारण he had that strong Hindutva हे आणि ती इमेज तांकां नाकाशिल्ली ती हे करपा खातीर. They wanted to the Christian masses, Christian voters. So without that you cannot win elections. ओके, तातूंत भितर तुका थोडी मत मेळटली म्हणून मागीर यू प्ले युअर स्ट्रॅटेजीज. बट डोंट लेट अस नॉट बी अंडर दिस इम्प्रेशन की एकच पार्टी हे करता दुसरी पार्टी ते करता अशे तरेचें न्ही. बट दिस इज बीन गोइंग ऑन. द क्वेश्चन विच आय एम रेजिंग इन दिस बुक इज दॅट वेदर दिस स्ट्रॅटेजी विल कंटिन्यू, can continue or the parties can afford to continue the same strategy. एक वेगळा प्रश्न सावथाचे पॉप्युलेशन डिक्लाइन जाता त्याच्याविषयी तुम्ही बरयला, आणि तुम्ही बरोबर आरजीचो प्रश्न काढलो की आरजी गोवनच आसपाक जाय आणि गोवन जल्माक हाडपाक जाय. आयज आमी अशें पळयता की जे परदेशांत रावतात, थंय नोकरी करतात, ते सगळें वेवस्थीत आसा, आणि थंयच्यान फंडिंग जाता एका पक्षाक की जंय फक्त गोवन आसपाक जाय, जे स्वता परदेशांत रावतात, आणि हे फक्त एका ठरावीक कम्युनिटींत न्ही, हे हिंदू बाबतींतूय जातात की सिलिकॉन व्हॅली रावतले पण हांगा मंदिर आणि हाच्या खातीर तो पयशे जाता. हे जे जाता पळय आणि जो पाठिंबो हातूंत तेजी फाटल्यान जे हांव पॉलिटिक्स आहे हातूंत उलयना, हाच्या फाटल्यान कारण कितें आसा? एक अपराधी भाव आसा, गिल्ट आसा, की एक आयडेंटिटी क्रायसिस आसा? हे जाता कित्याक? कारण ज्या समाजात रावता, जंय लिबरल समाज आसा, जे सगळ्या व्यवस्थित मेळटा, तांकां इक्वल ट्रिटमेंट मेळटा, इक्वल ट्रिटमेंट मेळपाची अपेक्षा तांची आसा, पण अशा रिग्रेसिव्ह फोर्साक ते पाठिंबो हांगा दितात, हाच्या फाटल्यान कारण कितें आसता? It's basically what you were saying. तुम्ही म्हणलं तसं, it's that feeling of guilt, that whole thing about being away from my homeland, being away from the issues that are concerning my people. So how best can I do it? I am happy here, but let me do something. So that is the thing. That is, आणि RG survives on that basically. त्याची फंडिंग चोरचे आहे ते. नाही, माझा तोच प्रश्न असा की जर आपणच परदेशात रावता आणि आपण आपल्याक थंय सगळं व्यवस्थित वागणूक मेळची, आपल्याक इक्वली ट्रीट करचे, एक लिबरल सोसायटी, तशा प्रकारचीच लिबरल सोसायटी आपल्या राज्यात आसपाची ही अपेक्षा दवरचे सोडून हांगा अशे फोर्सेसाक हे करप की जे फक्त जल्मा खातीर आणि हाच्या खातीर. आणि ताजो दुसरो एक मुद्दो म्हाका विचारपाचो, थेट प्रश्न विचारपाचो आसा की आयच्या काळात, आयच्या राजकारणात सेक्युलरिझम हो मुद्दो आसा काय सेक्युलरिझम हे कालबाह्य जाला? तो फर्स्ट क्वेश्चन जर तुम्ही विचारलं ते, हांव हे सदांच म्हणीत आशिल्लो, आणि नाव लॉट ऑफ पीपल आर सेइंग दॅट. हांव म्हणटालो, आय हॅव टू यूज द इंग्लिश फ्रेज, गोवन्स आर लिटरल बट अनएज्युकेटेड. मागीर म्हाका कोण एकल्यान सांगलें, कोंकणीन ताजो बरो अर्थ आसा, बरी फ्रेज आसा, शिकून ब्रूथ म्हणटा. दॅट इज आर कंडिशन. आणि तू जे पण म्हणटा भायर रावन ते पयशे धाडटा आनी कितें करता, इट इज जस्ट दॅट. कित्याक particularly the Catholic community, being a Catholic, I can say this, that we do not think, we study, we are graduates, we are double graduates and all that, but we do not have the capacity to think. आमकां कोण पाद्रीन कितें सांगपा जाय, नाल्यार आमच्या वडिलांक कितें सांगपा जाय, इंडिपेंडंट थिंकिंग आमची ना, आनी तीच आमची, दॅट इज आवर बिगस्ट प्रॉब्लेम. आता आनी कितें आसा, जे पळय आमचे खंयच्याय तरी पार्टी, काँग्रेस आसत आनी खंयचे आसत, जे पळय एक खेप तरी MLA जाल्ले ते मरे मेरेन MLA जावपाक, मिनिस्टर जावपाक सोडपाक तयार ना, आनी थंय युथाक पळय जावं स्थान ना, तांच्या मताकय स्थान ना. अशें म्हणाचे तांकां दिसता कितें हें जर जाल्लें, आमच्या युथाचें कितें आसा आतां, युवकाचे विचार, युवकाचे आज कितें करपा जाय, म्हणून तातूंतल्यान हे आरजीचे पळय नवें कितें तरी आयलां तांच्या स्वताच्या हाजे खातीर. आणि म्हणून हांगा खंयच्या धर्माचो ना, दोनूय हातूंत जे प्रतिगामी फोर्सीस आसात तांकां
एक गजाल मातशी सोडून घेतलो ह्या गजालीचेर बेजिकली ह्या तुमी तर येस हातूंत भितर चेंजींग फेस ऑफ साऊथ गोवा हाचेर स्पेशल एक तुका हांव एडिशनल प्रश्न विचारता तूं जेन्ना मायग्रेशनाक लागून भायर वचपी गोंय सोडून वचपी घेतली आनी गोंयांत हिंदू वाडपी वा भितर येवपी आनी सालसेती त्या मतदारसंघांनी वाडिल्ल्यान ताचो हें कमी जाता डेमोग्राफीक कॅथलिकाचो हें तूं मानता पण म्हाका तुका एक प्रश्न विचारपाचो आसा कॅथलीक पॉप्युलेशन इन गोवा डिग्रोथ तसो दाखयता म्हाका दिसना बाय इटसेल्फ ग्रोथ ताजो कमी जाता काय म्हणून कंपॅरेटिवली बाकीच्या लागून ताजी पर्सेंटेज कमी जाता इज इट रायट ऑर रॉंग नॉट एक्झॅक्टली हांव त्या गजालीचेर हांव त्या गजालीचेर हें केलें की म्हणजे कितें आसा मडगांव वास्को पणजी म्हापसा फोंडा ही सगळी शारां थंय हें जाता फोंडा सोडून दियात बट बेजिकली अर्बनायझेशनूय जाता सो अर्बनायझेशनाक लागून बी ते न्यू कॉन्क्वेस्टांतलो हिंदू जो आसा तो हांगा चड येता ह्यो गजाली जाल्ली आसात पॉप्युलेशन डेफिनेटली वाडटा इट इज जस्ट नॉट पर्सेंटेज टू सर्टन एक्सटेंट येस मुस्लिमाची बोगी ताणी म्हणली बट बोगी इतल्या खातीर खूब वाडिल्ल्या भशेन दाखयला खूब न्ही तो ओके तालगडी भितर 9% वाडला 2% आशिल्लो तो 9% पावला इट हॅज बिकम अ वोट बँक आय हॅव सेड इट व्हेरी स्पेसिफिकली काल पर्यंत ती निग्लिजिबल आशिल्ली कम्युनिटी नाव वी हॅव टू टेक कॉग्नायझन्स ऑफ दॅट कम्युनिटी बिकॉज इट हॅज बिकम मे बी स्मॉल बट इट हॅज बिकम अ वोट बँक ओके सो त्या हाका लागून जर कमी जाली जाल्यार ती पर्सेंटेज जितली क्रिश्चनाची कमी जाता तितलीच हिंदूची कमी जावपाक जाय ती जायना हिंदूची प्रपोर्शनेट म्हणटली तूं प्रपोर्शनेट म्हणटा जाल्यार दोगांयची जावपाक जाय एक मुस्लीम आयले जाल्यार वाडपाक हें जावपाक जाय पूण हिंदूची वाडटा कारण हिंदू दोनी कडच्यान येता आनी तो भायल्यान येता भायलो बेजिकली क्रिश्चन कमी येता झारखंड आनी केरळा बी सोडली जाल्यार मुस्लीम एक ट्रेडिंग क्लास म्हणून येता सो त्या हातूंतल्यान ओके सो ताजेर आनी डिपर स्टडी जावपाची गरज आसा हांवें खुबशे इन्फॉर्मेशन 2011 कडेन नंतर आमचे कडेन सेन्सस फिगर्स नात दॅट इज द बिगेस्ट हँडिकॅप विवेक मोर्डेकार म्हजो फ्रेंड ताणें ही इज सामको ओपनली फेसबुकाचेर तो हिंदुत्व सपोर्टर तो ओके ताणें आपले भशेन बट ही इज व्हेरी फेर तागेलें हें करतना ताणें जी फिगर्स काडिल्ली ती फिगर्स हांवें घेतली जी ताणें 2017 काडिल्ली इलेक्ट्रॉल रोग ताजे नंतर दुसरो जो बेंगलोर एजन्सी म्हणून घेतल्या ती घेतल्या ते बेजिकली दे वर बेजिकली मुस्लिम कम्युनिटी जी आसा त्या कम्युनिटी खातीर तांणी तो सर्वे केल्लो सो तो वेगळो आसपाक जाय जर तूं पार्टीचो बायज आसतले बट तांणी बी खूब फेर सर्वे केल्लो आनी बोथ आर ऑलमोस्ट सिमिलर सो तो सिमिलर आसा ते सिमिलर गजाली घेवन हांवें थंय ते फिगर्स काडपाचो प्रयत्न केला बट कोणा कडेनूच ती ऑथेंटीक फिगर्स ना बट प्रत्येकाक खबर आसा की हें देंवता ओके कारण खूब आसात पोर्तुगीज पासपोर्ट गोंया भितर रावन काम करपी लोकांनी पोर्तुगीज पासपोर्ट केला ओके ते हांगाच आसात पूण आपल्या भुरग्यांक बरें पडटलें अशें म्हणून ताणें करून दवरल्या सो दे हॅव लॉस्ट दी वोटींग रायट मेन थिंग इज दॅट दे हॅव लॉस्ट दी वोटींग रायट दे मे बी हियर फिजिकली आसा ते बट नॉट एज वोटर्स सो द पॉयंट आय एम ट्रायिंग टू मेक इज डिफरंट Christian community was taken for granted in South Goa all these years. I feel this election is a real crucial election, just like the opinion poll of 1967. Okay, तितलोच महत्वाचो आज आम्ही त्या पावण्याचेर येवन रावल्यात हांव मागीर एक्सप्लेन करता कितें म्हणटाय बट बेजिकली क्रिश्चन ही वोट बँक कशी ती वळी म्हणटाले ती वोट बँक उरिल्ली ना कळ्ळें इट इज स्प्लिट इनटू मेनी थिंग्स क्रिश्चन्स हाजे पयलीं केन्नाच कोणाक सपोर्ट करचे ना म्हणटाले तांणी बीजेपीक रमाकांत सपोर्ट केला ओके कॅन्डिडेट पळोवन आनी इट वॉज नो आय हॅव सेड ऑल्सो दॅट इट वॉज अ स्ट्रॅटेजी ऑफ दी चर्च ती आनी कोर्टूय केला चर्चीचे हांगा कोर्टूय बी केल्लो आसा सगळो दॅट इज कॉन्क्लुजन्स काडली ना इट इज अ डिफरंट सिच्युएशन त्या सिच्युएशना भितर कितें जाल्लें तें 2014 वॉज कम्प्लिटली अ डिफरंट इलेक्शन जंय हें जालें सो हांगा एक गजाल जाल्ली आसा यू कॅनॉट टेक वन कम्युनिटी जस्ट फॉर ग्रांटेड की हो आपल्याक मेळटलो आनी हें आसा अशी तरेची परिस्थिती ना आतांय बी सालसेती भितरले वा बाकी कडेन क्रिश्चन MLAs आसात जे बीजेपी भितर आसात ते थोडी मतं तरी त्या वाटच्यान काडटलेच ती मतं वतली RG भितरय परत ती थोडी कांय प्रमाणात स्प्लिट जातली चड जावची ना दीस इज माय डिस्ट्रिक्ट
कारण बेजिकली पास्ट एक्सपिरियन्स पळयलो जाल्यार आम आदमी पार्टी वा आनी कितें गोमन लोक पक्ष धरून सगळे पळयली जायत जाल्यार लोकसभेक ते वेगळे तरेन विचार करतात. साश्टी भितर हांवें एकट्याक विचारलें जाल्यार आपा खातीर बाणावळी भितर काम केलें. सो ताका विचारलें आमी लोकसभा इलेक्शना वेळार कितें हे लोकसभा इलेक्शना वेळार आमी नॅशनल लेवलाचेर पळयतले ते हांगची हे वेगळे आशिल्ले अशे तरेची या. सो बेजिकली ती थिंकींग अशी तरेची आसा. सो हांगा तो मुद्दो न्ही. तो मुद्दो हांव कितें सांगपाक सोदता की ओवरऑल तुम्ही जर पिक्चर जर पळयली जायत जाल्यार ख्रिश्चन आणि मुस्लिम एकठांय केल्यार पसून जो हिंदू आसा त्या हिंदूच्या इतलो तो जायना. दोन्ही एकठांय केल्यार पसून इतले कितें न्ही ते सी एक मिनिट ते येवची ना काय कितें हे छाती ठोकपणे आमी सांगपाक शकना. सिच्युएशना प्रमाणे सगळ्यो गजाली आसतात कळ्ळें न्ही. सो ते नॅशनल लेवलाचेर लोकसभे भितर ते वेगळे तरेन चिंतपाक शकतात आणि विधानसभेक ते वेगळे तरेन चिंतप वेगळे तरेचे आसता. दॅट इज नॉट माय पॉयंट. माय पॉयंट इज व्हेरी सिंपल वेर आय एम रियली स्कॅर्ड. हांव खऱ्यांनीच सांगता प्रामाणीकपणान सांगता हांव भिला हे सगळे गजाली की हिंदू गोवा इज वन स्टेट एक स्टेट ज्या स्टेटी भितर आमी आमची कम्युनल हार्मनी नेटान सांगतात जाका आमी नांव दिलां गोंयकारपण. जे आमी सगळे वांगडा एकमेकांची ह्याच्या हेट पॉलिटिक्स जे इतले नाशिल्ले ते हेट पॉलिटिक्स सुद्दां वाडपाक लागला आनी हातूंतल्यान एक वेगळे तरेचो कॉन्फिडन्स मेजॉरिटी कम्युनिटीचे फुडारपण करता अशें म्हणून सांगपी बीजेपी सारक्या पार्टीक थंय आयिल्ले आसा. ओके एक वेगळे तरेचो कॉन्फिडन्स आयिल्लो आसा. पूण तो तसो ना कारण हिंदू जो आसा गोंयचो तो सगळो कितें हिंदुत्वा फाटल्यान वचना. हिंदू इज डिफरंट हिंदुत्वा इज डिफरंट कंप्लीट वचना. ओके बट आमी काय जे पळय ग्रांटेड धरून चलतात कम्युनिटीक ग्रांटेड धरले आनी ती कम्युनिटी आमच्या बरोबर घेतली आनी कितें अशें तरेची. I think this Lok Sabha election is a real crucial election. I was very disturbed when I read comments from some of my own friends who are secular and otherwise की खंयची तरी एक पार्टी क्रिस्तांव दिली जाल्यार ते पार्टीक वोट करतले नाल्यार ते वोट करचे ना. ओके नाल्यार ते मागीर दुसरी पार्टी वोट करतले नाल्यार ते नोटाक मारतले अशी तरेची पसून स्टेटमेंट म्हणजे हिंदुत्वाक रिप्लाय म्हणून क्रिश्चन फेनेटिसिझम ते मुखार सरपाक लागले अशे तरेच्यो गजाली जावपाक लागल्या. आय थिंक द टायम हॅज कम वेर आय एम सेइंग दॅट 1967 सारकी परिस्थिती आयल्या. 1967 गोंय साल्वार करप काय महाराष्ट्रा भितर घालप काय ते वेगळे दवरप अशे तरेचो इश्यू आशिल्लो आनी तो फक्त क्रिश्चनांक शक्य नाशिल्लो. 38% आशिल्लो क्रिश्चन 1.5% कितें तरी काय 1% लागीं मुस्लीम आशिल्लो. इट वॉज नॉट पॉसिबल. सगळीं जाण एकठांय आयले शिवाय ते पॉसिबल नाशिल्लें. आणि ते रिजल्ट हांवें म्हज्या फाटली बुकां भितर एनालायज केल्ले आनी सांग्या भितर केप्यां भितर कुडचड्या भितर काणकोणा भितर सत्तरी भितर बसून लोकांनी कशे तरेन वेगळे तरेन वोटींग केलां जी हिंदू कम्युनिटी मेजॉरिटी आशिल्ली आनी तातूंतल्यान गोंय वेगळें उरलें. सो हिंदू मुस्लीम ख्रिश्चन हे सगळे एकठांय येवन आमी गोंय वेगळें दवरलें. ओके आयज प्रश्न आयला तो गोंयकारपणाचो आयला. गोंय आसा गोंयकारपण आमी जे आमी कम्युनल हार्मनीचे उलयतात ते गोंयकारपण काबार जातले काय कितें. आता ह्या स्टेजीचेर हे इलेक्शन जाता. सो थंय म्हाका दिसता की हो व्यू पॉयंट जो हांवें सटली हातूंतल्यान घालपाचो प्रयत्न केला पूण हांव ओपनली खंय सांगपाक तयार बुकां भितर हांव म्हजी ओपिनियन दिल्ली ना म्हणून हांव तो मातसो हे केला. बट हांगा हिंदू ख्रिश्चन कॅथलीक मुस्लीम हे सगळ्यांक एकठांय जावन विचार करचो पडटलो गोंयकारपण साल्वार करपा खातीर. सो म्हाका हे ओपिनियन पोल टायप इलेक्शन दिसता गोंयकारपण साल्वार करपाचें. जस्ट एक संदेशाच्या हाजेर म्हाका तुका संदेशाक प्रश्न विचारपाचो आसा. तूं परत परत म्हणटा की कॅथलीक वॉज टेकन फॉर ग्रांटेड म्हणजे काँग्रेसीन ग्रांटेड घेतलं न्ही ओवरऑल वोटिंगाच्या दृश्टीन सगळ्याच पार्टीनी न्ही आयकून घे. म्हाका तुका प्रश्न विचारपाचो आसा की धरून विल्फ्रेड डिसोजा धरून चर्चिल आलेमांव धरून फ्रांसीस सार्दिना धरून लुइझीन फालेरो हे सगळे जर तूं पळोवशी जाल्यार हांणी प्रत्येक खेपे आवो जावो घर केले काँग्रेसी. जितले खेपे आयले राजन नारायण प्रॉडिगल सन्स म्हणटालो तांकां येता वता हे कित्याक काँग्रेसीन चलोवन घेतले कित्याक चलोवन घेतले ते मानसिकतेंतल्यान चलोवन घेतले आनी हे लिडर हॅव लेट डावन हे लिडरांनी केला हाजो परिणाम कम्युनिटी त्या लोकांक भोगला.
अशें म्हाका म्हणटा. नाही डेफिनेटली दॅट्स वाय इन 2000 आपले 1999 इलेक्शन मध्ये रणांगण लागले त्यांनी निवडून आले. आम्ही लोकसभेचे निवडलो, आम्ही विधानसभेचे वचपान नका, लोकसभेचे निवडूया की रणांगण लागले त्यांनी निवडून आयलो. दॅट टायम इवन थंय लोक आयतार आशिल्लो, आयतार आसून पसून लोक मिसाक गेले आनी मिसाच्यान डायरेक्ट घरा कडेन गेले वोटींग करनासतना. वोटींग इटसेल्फ वॉज लो आणि जे कितलीशाच लोकांनी सगळे साथीन बी मजा पळयता सांगते आणि कितलीशाच लोकांनी कितलीशाच लोकांनी बीजेपी वोटींग केले अशी तरेची गजाल जाल्ली. थंय म्हणटा बिकॉज बेजिकली दॅट एक हें आशिल्लें की डोंट टेक अस फॉर ग्रांटेड. ऑपोजिशन कॅन्डिडेट लक्ष्मी त्या कॅन्डिडेटाच्या विरुद्ध काँग्रेसा भितर तेणे हें अशें वातावरण आशिल्लें आणि म्हणून ते कितें तांणी सुद्दां भितरल्यान रमाकांत बॅकग्राऊंड आशिल्लो दॅट इन्फेक्शनाचो आनी कितें सगळें बॅकग्राऊंड तांकां पयलीं परीक्षा दिल्ली बीजेपी. माय पॉइंट इज नॉट दॅट प्रकाश, माय पॉइंट इज व्हेरी सिंपल की टाइम हॅज कम जंय आमी एक नादिराचेर कशे आसात जंय ह्या गजालीचेर ह्या कम्युनिटीक ग्रांटेड घेतलो त्या कम्युनिटीक ग्रांटेड घेतलो ते केलें आणि फक्त हो कॅन्डिडेट आसलो जाल्यार ते वोट मारतले ना जाल्यार वोट मारचे ना अशी तरेची ती सगळी गजाली जी आमी चिंतता पयलीं ताज्या पलतडीन वचून चिंतपाचो वेळ आयला. दॅट इज वॉट आय एम ट्रायिंग. संदेशाच्या पॉयंटाचेर हांव येता कित्याक 1967 जें वातावरण आशिल्लें तेंच वातावरण आतां तयार जाल्लें आसा. ओके 1967 जें वातावरण तयार केलें उरतलें काय कितें आणि एकूच तूं लोकांकडे हिंदुत्वाच्या नांवान प्रोजेक्ट चालू पळय न्ही सगळे घालपाचें काम चालू एक गजाल आमी लक्षात घेवया की लोकसभा इलेक्शन आमी जस्ट निग्लेक्ट करपाक शकना. आमी लक्षात घेवया की फाटली 10-12 वर्सां जी पार्टी हांगा सत्तेर आसा ताणें आपलें राजकारण लोकसभेंतल्यान केल्लें. लोकसभेंतल्यान सुरवात करून ताणें हांगा लोकां मदीं आपलें बसकान बसयलां. एक विचार बरोबर कोणा दिसता हे कोणा दिसता आता साऊथ गोवाक लोकसभेत बीजेपी हातूंत जर तुमचे कडेन सगळे लोक आसात जर विकासाची गाडी आसा डबल इंजिन जर सगळे आसा तर कॅन्डिडेट कित्याक सोदचो पडटा नवो हो प्रश्न. हो प्रश्न असो आसूं शकता की आमी खंयचो कॅन्डिडेट दिता तो निवडून येतलो आत्मविश्वासी कसो नांव घेतले भायर म्हणल्यात जे लॉयल काँग्रेस लॉयल बीजेपी आशिल्ले कोण आसात हे आसात ते आसात हे सुद्दां तांचे भितर हांव ह्या सगळ्या कॅन्डिडेट्स पार्टीज आनी ह्या सगळ्या गजालीचे हांव पलतडीन वता. आमी परत उठून पार्टीचेर येतात कॅन्डिडेटाचेर येतात आनी कितें येतात ह्या गजालीचेर येतात. आय एम नॉट ऑन दॅट. आय एम ऑन समथींग डिफरंट की लक्षात घेयात लोकसभा इलेक्शनाक एक विचार घेवन त्या विचाराचेर एक पार्टी हांगा इस्टॅब्लिश जाली आणि इमिजिएटली 2 लोकसभा इलेक्शन तिसरी जाय म्हणसर ती पार्टीचे एमएलए विधानसभे भितर पावले आणि मागीर ती पार्टी सत्तेर पसून आयली आणि ती सत्तेर आसा. लोकसभा इलेक्शनाचो अशे तरेची हें आसा. सो डोंट टेक लोकसभा इलेक्शन व्हेरी लायटली. दॅट इज वॉट आय एम ट्रायिंग टू. शब्द लक्षात आयलो आतां हांव लोकांकडे मायक दिता आनी प्रश्न आसत जाल्यार खूब थोडक्यान आसचो जेणे करून उत्तर मेळटा. Just one point that I wanted to make. Excuse me. Just one point I wanted to make की आज पहिले उल्लेख केला असा की इलेक्शनचा बदलत होता पण प्रचार करपाची मीन्स ऑफ कॅनवसिंग इज ऑल्सो चेंजिंग. आता फुडली इलेक्शन संदेशान आता म्हणलं that these elections are going to be very crucial. They are also going to be crucial because now social media is playing a big role in canvassing. And that is going to be the new form of canvassing. So that is another point that we have to consider. I'm Victor Gonsalves. आता संदेशान म्हणला गोंय सांबाळपाचो टायम येयला आनी गोंयकारपण सांबाळपाचो टायम येयला. आतां तो पळयत जाल्यार तुमी पंचायत इलेक्शन पळय 50% मायग्रंट्स, क्रिश्चन पॉप्युलेशन, हिंदू पॉप्युलेशन ह्यो तिनूय वांटो घेयत जाल्यार आयज पंचायत इलेक्शन हेंचेर धरलेलें आहा. आनी पंचायत इलेक्शन म्हणल्यार बेजीक आमचो बेज तो आनी बेज जाता आसतना तो बेजूच आमचो मुखार वचना जाल्यार हें आमकां बरें म्हारग पडटलें आनी म्हारग पडपाक कमेस जाला. तिसरें म्हणल्यार तेका पॉयंट मनी प्लेज अ रोल. हे इलेक्शनाक स्टार्ट जाला
हे इलेक्शन स्टार्ट जावन असेंब्लीच्या इलेक्शनाक गेले, असेंब्ली इलेक्शनाक पार्लमेंटाक गेला. आणि दुसरें आतां आमी म्हणलें आजी व्हेरी मातसो प्रश्न तुम्ही सांगात. ना प्रश्न हेजेरूच प्रश्न घालता. आजी तशेंच आजी म्हणटा आजीक अशें येयला पिक्चर जालां, आख्ख्या गोंयांत पिक्चर जालां. आजी आमकां जाय गोंय सांबाळटले, आमकां कोण सांबाळटले हो टायम आमचो येयलेलो आसा. मायग्रंट आहा, क्रिश्चियन्स आहा, मुस्लिम्स आहा, हे सगळे पॉप्युलेशन एक्सटेंड करीत जाल्यार आमकां कोण सांबाळटले. आनी पंचायतीन लेवलार आमी तर काडीत, पंचायत लेवलार आमी सारकें तर करीत जाल्यार आमची फुडली स्टेट बरी जातली, पार्लमेंटाकूय इलेक्शनाक आमकां बरें जातलें. हेज्या फुडें आमकां गोंयकारांक त्रास आहा, गोंयचे पॉप्युलेशनाक त्रास आहा. आनी हो त्रास आनी हो पॉयंट हांवें काडला, तो आमचें गोंय सांबाळपाक कोण सांबाळटलो. विक्टोरियन पॉयंट म्हाका कळ्ळो. एक म्हणजे हो बूक जो आसा, हो बूक हांवें डेडिकेट केला, तुमचे हातांत आसा जाल्यार पळयात. डेडिकेटेड टू द वर्ल्ड्स लार्जेस्ट डेमोक्रेसी that was built on a foundation of love, not hate. And this is just not a hate towards communities also, but towards Indians also. Okay, locals, locals, migrants, all kind of hates are there. Sorry, regionalism. मातसो म्हाका पॉयंट कळ्ळो तुजो, म्हाका पॉयंट कळ्ळा, म्हाका कळ्ळो पॉयंट कळ्ळो म्हाका. Victor, I understood the point. What I am saying is this. आमकां 7वी का 8वी आसतना मराठी भितर एक धडो आशिल्लो, आटली आनी बाहेरची. ओके, आनी त्या हातूंत भितर तो कितें सांगता की पयलीं ते जनरल कंपार्टमेंट खूब आसताले, रिजर्व कंपार्टमेंट खूब कमी आसताले. सो जनरल कंपार्टमेंटा भितर लोकांनी घुसप. सो घुसप मागीर सगळे तो लोक भितर आसताले. भायर खंय स्टेशनाचेर पावले की स्टेशनाचेर तो दारार मारतालो. दारार मारले कसोच दार उगडना, दार उगडना, ती रडटा, हे करता, दार उगडना. लास्ट मागीर गाडी सुट्टा सर तो दार उगडटालो. 10 मिनटां चलताले, 5 मिनटां गाडी रावताले, 5 मिनटां चलताले. दार उगडले, ताका भितर घेतलो, तांकां भितर घेतलो. जो दारार आशिल्लो तो फाटल्यान पावलो, आनी जो भायर आशिल्लो तो दारार पावलो. फुडली स्टेशन आयलें, फुडली स्टेशनाचेर परत दारार मारतात. तेन्ना हो वेगळो रडटालो, तो ताका भितर घेना. ओके, and that's why I written that book, Ajib Goa's Gajab Politics. All of us are migrants. Like America is a country of immigrants, Goa is a state of migrants. आम्ही कालची मायग्रंट, आयची मायग्रंटांक घाटी म्हणटात. आम्ही घाटी, हे लक्षात घेऊया. आणि 2 आणि 3 जनरेशन्स जाल्ले जे लोक असतात ते पक्का गोंयकार जाल्ले असतात, नीज गोंयकार जाल्ले असतात. अजून पर्यंत आम्ही ती हेट तकले भितर घेवन आसात. आणि ही कम्युनिटी वेगळी, ती कम्युनिटी वेगळी, ती कम्युनिटी वेगळी. परिस्थिती प्रमाणे सगळे पैसे घेतात. म्हज्या काणकोणा भितरय बी काणकोणकार नीज गोंयकार आहा तो पैसे घेता, मायग्रंट घेता तसो सिटी भितर. ओके, सगळे कडेन घेता. सो गोंय जर साल्वार करपाक जाय जाल्यार सगळ्यांक बरोबर घेवन वचपाक जाय. दॅट इज इम्पॉर्टंट. आमची तकलेंतली ही डिव्हिजन्स आणि हेट काडप ही गरजेची. लव टुवर्ड्स ऑल इंडियन्स इज इम्पॉर्टंट. Yes, and you have bought the book just now, Ajib Goa's Gajab Politics. You read it, you will get a lot of answers. Congratulations, Sandesh. You know me very well, Gary. The question is, was a woman MP elected from Goa, which many of us might have forgotten, Sangeeta Rani, and do women have a chance in the forthcoming elections of Lok Sabha? Considering the fact that 33% reservation yet still to come, because every time a woman, either independent, because very few except for the Congress and BJP have till date avoided fielding a woman in the Lok Sabha polls. AAP has fielded Swati Kerkar, so also other political parties like UCP had fielded Avtar Vegas and NGP Sangeeta Rani won. You think women have a fair chance in the polls? Has it been mentioned in the book? I hope you are not asking the question in the background of BJP's news also. I think you have to decide. The voters decide it. Journalists definitely don't decide it.
The candidate was good and the candidate was elected. हो तुम्ही विचारा प्रश्न. हा विचारा विचारा. रेफरन्स घेतला 1967 रेफरन्स संदेशान घेतला ओपिनियन पोलाचो. ओपिनियन पोलाच्या वेळार एक रिजनल एस्पिरेशन असले लोकांक गोंयचे निश्ठा असली. ती निश्ठा आयज खंय आसा? ती निश्ठा आयज ना. आयज धर्माचेर इतले वागणे पडलेले आसा. गोंयांत लायट गेले जाता म्हाका तर राम मंदिर पडला. अशा परिस्थितीन 67चे वातावरण सध्या गोंयांत ना. मग 67 जर तुम्ही 35,000 लागून जिंकले आता ते भावना त्याचे उत्तर आणि त्याच्याविषयी संदेश उलयला. उलयतले त्या उपरांत आणि एक प्रश्न. प्रशांत बाब उलयतलो. हॅलो, म्हाका गोंय आनी गोंयकारपण सांबाळपाचें अशें हांगा डिस्कशन जालें. म्हाका दिसता आमी लोकसभेच्या इलेक्शना बद्दल उलयतात आनी सध्या जगातली सगळ्यांत व्हडली डेमोक्रेसी लोकशाही म्हणटात ती आमच्या देशांत आसा. आनी आत्तां म्हाका दिसता ह्या लोकसभेच्या इलेक्शनाक व्हडलो धोको हो लोकशाहीकूच आसा. कारण आयज आमी लोकशाहीच्या हितून एकाधिकारशाही कडेन चलत आसात आणि तीच ह्या सगळ्या हितूरची माहोल म्हणजे त्याचोच एक हिप्नोटायज जाल्ल्या सारखे सगळे लोक आमी त्या दरीच्या सायडीन सगळे वयतात काय कितें आनी फुडें एक असो व्हडली दरी आसा अशा तरेचें वातावरण आसा. म्हणून गोंयकारपण सांबाळपाच्या हितून सुद्दां आमकां म्हाका दिसता ही लोकशाही सांबाळपाची चड गरज आसा. आनी तें हो एक हें म्हाका दिसता तेचेर कितें उपाय आसा जाल्यार तुमी सांगचो असो सुचोवचो. दुसरी एक हें आसा राजकारणी भ्रष्टाचारी आसूं शकतात. टीचर जावं खंयचोय ऑफिसर जावं कोणूय भ्रष्टाचारी आसूं शकता. तेन्ना लोकशाहीक धोका नासता. सगळ्यात व्हडलो धोका लोकशाहीक तेन्ना आसता जेन्ना वोटर हें जाता पळय वोटर जेन्ना भ्रष्टाचारी जाता तो सगळ्यात व्हडलो म्हाका दिसता धोका लोकशाहीक आसा. सो लोकशाही सांबाळपाक जाय आमच्या देशाची. ती कशी करून सांबाळया ते सांगता. नाही हातूंत कितें आहा जे वोटर्स जे पळय आसात ताणें विचार करचो पडटा लोकशाहीचो. आनी हो लोकशाहीचो एकाधिकारशाही जर वतली तर लोकशाहीच्या वाटेन ताणें ती मतां दिवपाचो यत्न करप आनी तें आज जायना. म्हणून ही जागृती वोटर्सां भितर जावपाची गरज आसा. ओके, त्या उपरांत आनी एक प्रश्न. एक मिनिट म्हाका सांगूंची दिसता की लोकशाही धोक्यात जाल्यार ताका कारण खूब आसली तरी तातूंत भितर एक बदल बेजीक आसा जाका लागून डेडिकेशन तशें बरयलां. दी होल थिंग इज बेस्ड ऑन हेट पॉलिटिक्स आनी तातूंतल्यान मेजॉरिटेरियनातून जे कितें आसा तें हाडपाचो सगळो हें जाला. सो हांव तातूंतलो रुटा कडेन वचपाचो प्रयत्न करता आनी म्हाका थंय दिसता की आमच्या काळांतलो मोग दिसान दीस कमी जायत चल्ला. हेट दिसान दीस वाडत आसा आनी ती कोण तरी वाडयता आनी ताका बळी पडटात आनी तातूंतल्यान आमची लोकशाहीचे हें जे आसा ते सगळे काबार करतात. सो हांव थंय त्या रुटा कडेन वचपाक सोदता. मे बी आय एम रॉंग बट दीस इज वॉट आय फील. हेट पॉलिटिक्स इज द बेस ऑफ एवरीथिंग. हां ओके. सो म्हाका विचारपाक जाय आसलें की बायलांक इलेक्ट जाली ती संयोगिता राणी इलेक्ट जाल्ली. सो तिचे इलेक्शनाचे बद्दल तुवें कितें विचार केल्या ते बुकान विचार मांडल्या हे विचारपाक जाय आसलें. वॉट पीपल शूड डू बट वेदर यू हॅव वन. सेकंड थिंग जात I mentioned how she was projected. I have quoted Ramakant Kharapal so that how you give me the Veer Mata. She comes from the family of army. आणि तिची स्वतःचो भूगोल असो तो मॅटर जाल्लो ते सगळे घेवन ते लोकां कडेन गेल्ले. बट देर वॉज ऑल्सो सम इंटरनल पॉलिटिक्स आनी त्या पॉलिटिक्सान ते हे जाल्ले आनी काँग्रेस कसारोस दुनाय टिकेट ह्यो सगळ्यो गजाली हे केल्यात. बट बाकीची गजाली ना. इट इज नॉट दॅट आय एम नॉट कम्प्लिटली हे but not as a woman as such, a candidate. I have considered every candidate, whether male or female, as a candidate and not with gender. It might be important to look at that at some time.
द सेकंड थिंग इज जाती बद्दल, म्हणजे जात कितल्या पर्यंत इलेक्शनात जातीचो प्रभाव असता इलेक्शनाचेर, हे आमी ह्याचेर लक्ष घातला तुम्ही, आणि तुमचे विचार कितें हो दुसरो प्रश्न. आणि तिसरो की मायग्रंट म्हटल्यार मायग्रंट्स देर आर डिफरंट कॅटेगरीज, आणि हेट पॉलिटिक्स असता, आणि एक म्हणजे हेट पॉलिटिक्स आणि एक म्हणजे पॉलिटिक्स ऑफ एक्सप्लॉयटेशन अँड ऑपरेशन. सो देर आर मायग्रंट्स हू कम हियर टू वर्क and they are like we go somewhere else to work, but there is another set of migrants who throw their power with their money power and their the power they have, because we are only 2 seats in the Lok Sabha. So therefore what is the role of that type of migrant in this in the politics of Lok Sabha election? So caste and this two. म्हाका एक मायग्रंटाचे समज आता खूप जणांचे सेलिब्रिटींचे बंगले गोंयांत आसा, तांकां मायग्रंट म्हणटले, ते मायग्रंट चलतात. तेच म्हणटा, तेच म्हाका म्हणपाचें आसा की ते जायते जाण प्रायसीस घरांचे म्हणजे लोकांक सामान्य गोंयकाराक हाऊस he cannot afford, which is why revolutionary Goans gets a foothold, because they cannot afford a house, they cannot afford a job, they are discriminated against, so they go abroad. They don't go abroad because they love to go abroad. Many of them are much more expressive of their cultural expressions, etc. at programs here. The first question that comes is these so-called high-class migrants who are they voters in Goa? Okay, that is one question that needs to be probed. Second point is the other migrants that we talked about. म्हणजे मत अशें आसा, नाही हांवें कितें म्हटलां ना आयलें लक्षांत, म्हजें कितें म्हणणें आसा की ते वोटर जाले जाल्यार मायग्रंटा कडेन आमची जशी वर्तवणूक आसा तशीच तांचे कडेन वर्तवणूक आसतली, हो म्हाजो प्रश्न आसा. ताका लागून पयलीं वी हॅव टू आर दे वोटर्स, दॅट इज माय क्वेश्चन. ओके, दॅट इज रेलेवंट. हांगा मुद्दो कितें जाता, दीज अदर मायग्रंट्साचो मुद्दो कितें जाता, वॉट इज द प्रॉब्लम, बिकॉज दे आर डबल वोटर्स. ते हांगाय वोट करतात, तांची मूळ गांवांतूय वोट करतात. आय टेल यू माय एक्सपिरियन्स. एक अबाउट 15 years बॅक, ओके, धर्म पळय आसा की हे जातीचे राजकारण काय कितें, हे धर्माचे राजकारण काय कितें. पण आमचे प्रश्न आसले ह्या पुस्तकांतल्यान एक आमकां दिसपाक जाय ते अशें की हे जातीचे ह्या जातीचे त्या जातीचे मार्गंडाचे हे हांगा गोंय सांबाळपाचें, गोंयकारपण सांबाळपाचें, आमची सगळी भूमी सांबाळपाची. एक गजाल आय लायक अल्बिटिनस क्वेश्चन, खूब बरो प्रश्न हो सामको. देर आर सम MLAs हियर, ex-MLAs हियर, आनी बाकीचे पॉलिटिकल एक्टिविस्ट बी सगळे आसात. म्हाका अशें दिसता की देर इज वन बुक देर, book ताका प्रायस ना बुकाक, Shadows in the Dark. It was a survey conducted, Kalusmos, I think you have taken this book. It's a very important book. त्या बुका भितर बेसिकली एक सर्वे कंडक्ट केला अबाउट मायग्रंट आनी स्पेशली मायग्रंट लेबर. त्या हातूंतल्यान तो वाचलो जाल्यार खुबश्यो गजाली कळटल्यो की तो गोंयकार दिसान दीस कसो जाय करता. बट बेसिकली तो ताणें तो म्हणला एक्सप्लॉयटेशन आनी ह्यो ज्यो गजाली आसात त्यो खूब इम्पॉर्टंट. ऑल आर इंडियन्स. The minute Indian goes from any state to another state, one state to another state, ताका ताज्यो बेसिक गरजेच्यो गजाली मेळपाक जाय. ताका रेशन कार्ड मेळपाक जाय, ताका इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन मेळपाक जाय, ताका उदकाचें कनेक्शन मेळपाक जाय, ताका अन्न वस्त्र निवारा ह्यो सगळ्यो गजाली दिवपाची जबाबदारी आमची. हांगा अशें आसा की आनी तो ताजो हक्क मेळपाचो प्रत्येकाचो. पूण हांगा कितें आसा, पॉलिटिशियन्स जे आसा ते पॉलिटिशियन्स तांकां आपूण तुजे उपकार करता हे दिवन अशे तरेन तांकां ते दाखयता आनी तातूंतल्यान तो आपल्या भितर हे करता आनी ताजो कोण तरी मागीर ताजो गैरफायदो ते घेतात. ह्या गैरफायदो घेतल्या लोकांक एज्युकेट करपाचें काम आमी गोंयकारांनी जे हांगा पळयल्लीं आसात तांणी केलां, जांकां एक खबर आसा की तांचो तो रायट म्हणून ना. वेल्यान म्हणटात ते आयले की तांकां रेशन कार्ड मेळटा, अरे मेळपाकूच जाय. ताका आयलो की ताका लायटी कनेक्शन मेळटा, मेळपाकूच जाय. दे आर ऑल इंडियन सिटीजन्स, ते गोंया खातीर काम करतात. एवरीबडी शूड गेट इट.
बाबतीत पयलीं आमी कितले एज्युकेटेड आसात आनी आमी आमकां कितले एज्युकेट करतात ह्यो गजाली इम्पॉर्टंट. दिस इज नॉट हॅपनिंग. देर इज अ स्ट्रेट डिवाइड. I would say that I would dare to make a statement, okay, that सगळे हांव धरून we are Goans are not civilized people, the most uncivilized people. जे बाकीचे जे कोण आसात हांव जाणा चड तारी ताका पडचे ना कारण आमी सगळीं म्हणटाली हांव तातूंतल्यान डेफिनेटली पडचे ना पूण आमी अनसिविलायज्ड. आमी मनशाक मनीस म्हणून वागयनात आनी ताका मायग्रंट म्हणटात आमी असो करतात ताका आमी मनीस म्हणून ताचे कडेन आमी पळयनात. ह्यो गजाली खूब महत्वाच्यो. सो हांव जेन्ना गोंयकारपण म्हणटा तेन्ना ह्या सगळ्या मनीसपणाच्यो गजाली येतात. ह्या मनीसपणाच्या गजालींतल्यान सगळे जर चिंतले जायत आनी तातूंतल्यान जर आमी केले जायत जे आमी स्वताक जाणकार म्हणटात कितल्योश्योच गजाली बदलपाक शकतल्यो राजकारणा भितर वचून. I just add to that एक मिनिट ते कास्टा बाबतीत जाती बाबतीत बुकाचे the book is does not touch about the जात or caste at all. It is nothing. But Sandesh, I just like to point out to you one एक mistake असा तुम्ही एक करून ते बघा that Edward Falero and Chechen are now fight. So Baman Edward and Sudhir Chechen is not Sudhir. I just quoted somebody's research in that. I quoted that. म्हाकाय त्या जातीची चड व्हडली कळना. हाजे कितें करता राधा जर फोन केलो सारकें कळपा तुका. Radharao Gracious, because he by place he will tell you which caste of Fernandez Pereira Almeida comes from. आणि हांव राधा कित्याक राधा रोखडो म्हणटा की साऊथ गोवा हे नेसेसरीली कॅथलिका स्टेट म्हण. काणकोणकारांनी म्हणपाचें इद्दोरांनी म्हण नाट्टना 75% हिंदूवर कित्याक काय म्हणा पयलीं इलेक्शना सान टोनी फर्नांडीस जेन्ना आयला हांव तुका 50 एग्जांपल दिता. हिंदू मेजॉरिटी कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर हिंदू मेजॉरिटी 75% 80% जंय कॅथलिक निवडून आयला आनी कॅथलिका निवडून हाडला. फक्त म्हाका 3 एग्जांपल मेळटात. पीपल कॅन गाईड मी. अण्णा सरमळकर पाणावली युजीचेर आयला लार्जली कॅथलिक डॉमिनेटेड हिंदू निवडून आयलो. दुसरी म्हाका मेळटा सांतांद्रे कुंकळकारालो बापूय श्रीपाद कुंकळकर. दॅट टाइम इट वॉज अ कॅथलिक मेजॉरिटी कॉन्स्टिट्युएन्सी. आता ना आता ती हिंदू मेजॉरिटी कॉन्स्टिट्युएन्सी जाला. आणि एक जगदीशराव ना कलंगूट तेन्ना आशिल्ली आहे जगदीशराव. अशी 3-4 जर एग्जांपल जर सोडली जर जायत मोस्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्युएन्सीज तुका सामक्यो अशी मेळटल्यो. जेबी गोन्साल्वीस धरील तो बाबूश मोन्सेरात धरील तो जेनिफर धरील ते सगळे आसा. डॉमिनिक फर्नांडीस फ्रांसीस सिल्वेरा फ्रांसीस डिसोजा जोईल दागियार मायकल लोबो हे सगळे आता दिजार बार्देजांतल्यो म्हाका दिसता 7तल्यो एकूय कॅथलिक डॉमिनेटेड कॉन्स्टिट्युएन्सी उरलो ना. आनी सो ताका लागून हे सगळे आयला ते. सो व्हाय तो अट्टाहास कित्याक ही आपल्यालीच म्हणजे वासुबाई गांवकारा चेड्यान म्हणपाचें ही आमगेलीच हे तो 7 का 8 आयिल्ली त्यांनी म्हणपाचें हे आमगेर बापायली बेस हे काणकोण आनी कोणा मेळपा नज म्हूण. सो आय फील दॅट की हांकां मातशें एज्युकेट करपाची गरज आहा ह्या लोकांक की यू कॅनॉट हॅव दॅट सॉर्ट ऑफ मेंटलिटी दॅट की हें स्टेट आमगेलेंच म्हण. एक क्वेश्चन मोठ्यान विचारता. ना तुझं माईक ना जाल्यार हाजेर लायव्हाचेर येवचें ना. तूं कांय हेल्प तुका आवाज कितलो मोठो आसलो ना म्हाका इतलेंच विचारपाक जाय आशिल्लें की तुमचें डिस्कशन आयकता हांव पूण तें इकोच सायडीन खूब वेळ जाल्यार थंयच घुंवत आसा. एक मेन टॉपीक त्या बुकान हांवें वाचलो म्हणटकर म्हाका लक्षांत आयलें की तातूंत एक पॉयंट मांडला की चर्च बुद्ध शिकोवपी अशें कोंकणीन म्हणटा की बुद्ध शिकोवपा खातीर चर्चीन एक कितें तरी गजाल केली. तशीच MGPने बी बुद्ध शिकयल्या म्हण एक हें आयला हाका सार्दिनाक बीजेपीक बुद्ध शिकोवपा खातीर सार्दिनाक सपोर्ट केलो. सो अशी बुद्ध शिकोवपा सारकी एक पॉलिटिकल फोर्स आसा विच इज नॉट जिखून येवपाक शकना ती पूण एक सायजेबल अमाउंट आसा तांचो बुद्ध शिकोवपाचो. तशी बुद्ध शिकोवपाची नेक्स्ट पावर RG असो तुमकां भंय बी दिसता कोणाकय? ना
तुम्ही उलयताले विचारता कोणाकूच बघीच म्हणटा माझें नांव अयान आहा. माझं क्वेश्चन हे आहा काय तुमी आतां मायग्रंट हेट मायग्रंट म्हणून हे चलिल्ले आहा आनी मायग्रंट्साक एक वोट बँक म्हणून नांव दिलेलें आहा. पूण ड्युरींग इलेक्शन पॉलिटिशियन गो टू डेट वोट बँक ओनली फॉर आस्किंग वोट्स. Why this happens? All politicians go to vote banks. Yeah, but migrants are called during most of the time migrants are called the migrants have come from different cities, different areas, and they have settled here, and they have made their voting cards and all, and they have become a big vote bank and all. But during the election, politicians go to that vote bank asking for votes. Why? No, then if they want votes from मुळात मायग्रंट पळय आसा आतां संदेशान सांगलें तशें की तांकां सगळे अधिकार आसा की तांकां रेशन कार्ड दिवंक जाय, तांकां आनी कितें आधार कार्ड पळय, तांकां रेशन आनी कितें रावपाक घर लायटी उदकाचें सगळें दिवपाक जाय. पूण आमची पॉलिसी कितें करतात तो अधिकार आसता तो अधिकार माननात तांकां आमी तुजे उपकार केले अशें तांकां सांगून तांचे कडेन फसून ही मतां घेतात. मग मायग्रंटाचो उपयोग करून घेतात. ताच्या फुडें कितें आमी I have experienced this की थोडी कॅन्डिडेट्स थोडी MLA मायग्रंटाचे वोटिंग कार्ड आपल्याकडून दवरतात. They don't even give them to those people. And election timer ते दितात. That is also practice. एक निमणो प्रश्न घेऊया आणि मागीर आमी थांबयल्या. निमणो प्रश्न तुम्ही. हांव जेरट साश्टीचो संदेशान एक उल्लेख केला की गोंयकारपण हे इलेक्शनाक दॅट opinion poll was to save Goa. This is to save Goinkarpon, and you made it like a synonymous thing to Goinkarpon म्हणजे to save the communal harmony. So हे सांबाळटलो कोण? गोंयकारपण सांबाळपाक कोण? तले प्रश्न येता गोंयकारपण. So who is this Goinkar who will save this Goinkarpon? Let's start from you only. Goinkar. Every Goinkar, yeah. So then the point of migrant and all doesn't come in. So that's what it should not come. That's what I am saying. We are creating these divides. We have this hate in our mind. All should be educated on same plane. Like you would educate other voters. These voters should also be educated about their rights, about concern for Goa. What has happened is these pockets are created by politicians or MLAs or whatever, just for shortcut, their purpose. Purpose zalo ki gelo. They should not be. What Sandesh is saying is treat them with dignity, respect as citizens, and make them aware. They will also be on board with you. That is our duty. That is our एखाद्या खंयच्या कम्युनिटीक वोट बँक अशें लेबल लावप हेच म्हणून तांकां डिग्रेड करपा सारकें आसा दिसता. धर्माक डिस्क्रिमिनेशन करप हें कशें चुकीचें. तशें तो कोण जल्माक आयला, खंयच्या जातीन जल्माक आयला हाचे वयल्यान ताका डिस्क्रिमिनेट करप हें कम्युनिटीचो मत आसा. म्हाका दिसता आमी किशोर किशोर हॅलो. पयल्या सुवातेर संदेश बाबा हांव थँक्यू म्हणटा एज अ जर्नलिस्ट की दोनूय पुस्तकां जी तेची आसात अजब गोवाज गजब पॉलिटिक्स आणि डबल इंजिन हे पत्रकार म्हणून आमकां खूब फायद्याचे ठरतले. कारण दर फावटी अशी इलेक्शनाच्यो इन्फॉर्मेशन काडप हे इतले कठीण काम जाता. 5-5, 6 पुस्तकां घेवन बसून ते सगळे कलेक्ट करचे पडटा आणि मागीर तेजेर कितें तरी विवेचन करचें पडटा. लोकसभा इलेक्शनाच्या नदरेंतल्यान हे जे पुस्तक बरयलां माझे एकूच प्रश्न की विधानसभा म्हटल्या उपरांत स्टेट रिप्रेझेंटेशन आणि लोकसभा म्हटल्या उपरांत एखाद्या स्टेटीचो एक रिप्रेझेंटेटिव्ह पार्लमेंटान वयता आणि ही रिप्रेझेंट्स दॅट स्टेट. तेणी त्या
पार्लियामेंटान त्या स्टेटीशी संबंधित जे कितें फेडरल सिस्टमाशी संबंधित जे विषय आसात ते मांडपाक जाय. आता विषय असो आसा की आमचे गोंय मुक्ती पासूनचे आफ्टर लिबरेशन आणि आम्ही आता आफ्टर लिबरेट गोंय जे आसा तो जो घोळ आसा त्या घोळाचेर आयज मेरेन लोकसभेन आमचे गेल्ले प्रतिनिधीन केन्ना उजवाड घातला काय कितें, माझो पहिलो प्रश्न. म्हणजे जर आम्ही लोकसभा इलेक्शनाच्या नदरेंतल्यान हे जर पुस्तकाकडे जर पळयतले जाल्यार आता तातूंतलो सगळ्यात महत्वाचो प्रश्न की आमच्या म्हणजे म्हाका रिक्वेस्ट करची आसा संदेश भाई की ह्या पुस्तक बरयतना हो विषय येयला काय कितें की आमच्या खंयच्या खासदारान दिल्लीत वचून लोकसभेन गोंयशी संबंधित एखादो महत्वाचो विषय सोडयला किंवा त्या महत्वाच्या विषयाचेर पार्लियामेंटान भासाभास केला आणि अख्ख्या देशाचे लक्ष त्या विषयाचेर हाडून कितें तरी तातूंतल्यान सुटावो केला काय कितें. आणि हेका फक्त एकूच जोडटा की जशें अजब गोवा गजब पॉलिटिक्सान लँड हो कोर इश्यू तुम्ही घेतलेलो, ह्या लँड विषयाचेर म्हणजे पहिली गोंयची गांवकारी पद्दत मागीर कोमनीदाद आणि मागीर आमचेर हाडलो आणि लँड रेव्हेन्यू कोड लागलो आणि सगळेच चित्र गोंयचे उलटून घातले. ह्या विषयाचेर बाबा गोंय कशें आसलें आणि मागीर आफ्टर लिबरेशन भारत सरकारचे गोंयचेर कॉन्स्टिट्यूशन लागू जाल्यानंतर ताचो कसो परिणाम गोंयचेर जालो आणि ते गोंयकारपण कशें राखतलो जाल्यार कितें करचें पडटलें हे आता मेरेन खंयच्या तरी खासदारान दिल्लीन लोकसभेन हो विषय हँडल केला काय. किशोर बाब तुवें खरेंच बरो प्रश्न विचारला आणि जर एक दोन उदाहरणां सांगता मागीर संदेशाक सांगून आपले डिटेल्स. एक म्हणजे खासदाराचे ड्युटीचे दृश्टीन डेफिनेटली एदुआर्दो फालेरोच्या वेळावेल्यान ताजे पयलीं सुद्दां असो विचार जर करीत आमचो भाऊ काकोडकार हातूंक नाशिल्लो तो लोकसभेत पडला, एकदां आयला आनी मागीर पडला पण मागीर राज्यसभेकूय गेला. म्हणटकच गोंयाचे मुख्य लिबरेशन जातकर जे प्रश्न आशिल्ले गोंयची आयडेंटिटी अस्मिताय, तर ही अस्मिताय राज्याची आसता पळय ती प्रादेशीक भाशीकवार प्रांत रचनेक लागून तुजी भाषा महत्वाची ठरता. तर कोंकणी 8व्या वळेरी वचप, कोंकणी ऑफिशियल लँग्वेज हांगा करून घेवप राज्यांतल्या युनियन टेरिटरी हातूंत, गोंयाक स्टेटहूड मेळप, हे अशे विविध प्रश्न शांताराम नायक, एदुआर्द बाब फालेरो, मागीर पुरुषोत्तम काकोडकार पयले अशे लोकांनी हे विशय मांडल्यात. फुडें वचून गोंयचो पोर्चुगीज सिव्हिल कोड हांगा अस्तित्वात आशिल्ल्यान इन्कम टॅक्साची डिवायडेड इन्कम फॉर हस्बंड एंड वायफ फॉर द स्पाउसीस हो विषय जेन्ना आयलो तेन्ना डॉक्टर मनमोहन सिंग फायनान्स मिनिस्टर आसतना अण्णा झांट्येनी हो विषय लावून धरिलो. तेन्ना गोंयचे जे जे असे काही प्रश्न महत्वाचे प्रश्न आयल्या डेफिनेटली ते गेल्या. आता ते तितलेच जोमान सगळे खेपे जाल्यात हाजेर म्हजे कडेन तुका दिवपाक उत्तर ना. संदेशान प्रकाशान तर सगळे बरें कितें काम केला जाल्यार म्हाका आय रिमेंबर वन थिंग विली जेन्ना चीफ मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना पंचायत राज एक्ट वॉज इलेक्टेड एट द पार्लियामेंट and I remember Billy's statement very clearly. Our MPs did nothing. They only ate badas in Delhi. And I कित्याक लागून म्हणलें तर 2-tier or 3-tier system ताका लागून अजून पर्यंत आमी बोब मारता जिल्हा पंचायताक हक्क दिले ना ते. So MPs fail. This is a classic example. किशोर actually as I was maybe there was a bit बरोज पडलो कोणी कितें केल्लें तें आनी I was trying to do it. एक वेळेर म्हाका सापडलें म्हजो खूब टायम कमी आशिल्लो लिमिटेड स्टडी भितर हांवें म्हजो क्वेश्चन कित्याचेर आसा तो आनी ती गजाल अमृत कासारान केली. अमृत कासारान कितलेशेच अशे प्रश्न आशिल्ले इन्क्लुडींग मायनिंग पॉल्युशन, इन्क्लुडींग बॉन्डेड लेबर म्हणलें सरळ बॉन्डेड लेबर म्हणून जे तुगेले आजून आसात भाशेचे लेबर आसा तो इशू जुवारी जुवारी एरियाचं प्रदूषण जे झालेलं सरकारांचे त्या प्रदूषणाचे हाजेर तर ताणें थंय हे करून रिपोर्ट मागून तो रिपोर्ट करपाक मेळ्ळो तो रिपोर्ट अशे तरेच्यो सगळ्यो गजाली केल्ल्यो ज्या गजालीचेर हे करताले. सो खासदाराचें काम कितें आसता थंय ह्यो ज्यो गजाली आसा त्यो समजून घेवन बऱ्योचश्यो गजाली
गजाली अमृत कसारान कॉन्शियसली केल्यात हे म्हाका थोडे प्रमाणात मेळ्ळे. घडये आनी घडी केल्ले आसा ती बी पण हांवें सोदपाचो प्रयत्न केलो तेन्ना म्हाका मेळ्ळें. हांव आयच्या घडयेक एकूच गजाल हांगा ऑडियन्साक सांगन आनी हे लायव्ह वाचले फाल्यां म्हणून पळयतले जाल्यार तांचे खातीर सांगन की खासदाराची ड्युटी खंयच्या दृश्टींतल्यान थंय वचून खंयचे इश्यूज रेज करपाची आसता आनी तातूंत भितर जे इश्यूज सेंटरा कडेन डायरेक्ट आसतात आनी सद्याक ताका लागून खबरशो गजाली ठप्पय पडल्यात बिझनेस. हे बिझनेस जे आसात ह्या बिझनेस इंट्रस्टाच्या लोकांक आमी हांच्यान धाडटले काय हातूंत भितर लोकांचो जो इंट्रस्ट आसा तो लोकांचो इंट्रस्ट घेवन वयर सांगपी वचून सांगतले अशे लोकांक हाडटले. ह्याय गजालीचो विचार आज करपाची गरज तयार जाल्या कारण ते बिझनेस इंट्रस्ट जे आसात ते बिझनेस इंट्रस्टाचे थंय खूब कमी हे केले आनी दॅट इज वन ऑफ द रिजन why अमृत कसार was not fully ticketed. एडवर्ड बाबान गोंयचे गोल्ड भांगर जे उल्ट्रामारीन बँकेक अडकून उडयले तो मोठो हे करून सोडून हाडिले पेन्शन केलो. खूप बरी चर्चा झाली. ही चर्चा सोपयता असताना एक नेहरूच्या संदर्भात एक वाचलेलो किस्सो सांगता आणि ही चर्चा आम्ही सोपवूया. तर नेहरू एका विदेशी पत्रकारान विचारले की तुका खंयची वळख आवडटली तुझी. एक लोकप्रिय राजकारणी, एक बरो लेखक, एक लोकशाही रुजवपी अशा प्रकारचो नेतो, विज्ञान तंत्रज्ञानाची पायाभरणी करपी मनीस, खंयची वळख तुमकां आवडटली. तर नेहरून उत्तर अशें दिलें की केरळातलो एक सामान्य शेतकरी दिल्ली येऊ शकता आणि हो नेहरू महामूर्ख आसा अशें म्हणपाची ताकद आपण दिल्या. हे माझ्या सगळ्यांनी म्हणलें उरता. तेन्ना त्या विदेशी पत्रकारान ताका परत प्रतिप्रश्न विचारलो आणि तो खूप महत्वाचो असलो. तो जर भारतीय पत्रकार जाल्यार आमो कसो खाता, च्यवनप्राश कसो खाता हे विचारतलो आशिल्लो. पण ताका प्रश्न विचारलो की हो शेतकरी अशेंच तो गांवांतल्या सरपंचाक म्हणू शकता काय. 75 वर्सां उपरांत हो प्रश्न खूप महत्वाचो आसा की गांवांत किंवा ल्हान ल्हान स्तराचेर आमी इतके निर्भीड आसा काय ना. म्हाका दिसता की ह्या सगळ्या स्तराचेर निर्भीड जावप, आपल्या मतदानाचो हक्क नेटान बजावप आणि संदेश बाबान सांगला तशें गोंयकार म्हणून टिकवप हे आमच्या सगळ्यांचे एकूच दृश्टीकोन आसतलें. हांव परत एकदा सगळ्यांचे आभार मानता, सगळ्या पॅनलिस्टांचे आभार मानता, तुमचे सगळ्यांचे आभार मानता आणि ही कार्यावळ हांगा थांबली अशें जाहीर करता. धन्यवाद.